ನಿನ್ನ ಇಂದು
Jesu tumuzorai, Jesu tumakazai, penuh kasih tuji sobai, Bapa sesi maka pavel. Tuji sobai, Bapa sesi maka pavel. Tuji sobai, Bapa sesi maka pavel. Jesu tumuzorai, Jesu tumakazai, penuh kasih tuji sobai, Bapa sesi maka pavel.
सुमेस्तां प्रकृतीच्या बलिश्ट गर्भांत जियेतां आणि बलिश्ट गर्भांत वस्ती करतां. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां 3 संगती पैकी मुलाव्या गरजा पैकी एक मुलावी गरज आसा, ती आसा आमकां वस्तेक घर. मात्र न्ही आमकां नेसोंक नेसान तशेंच कांजवान. आनी ह्या कुटुंबाची आशा आसली ताचेच म्हणल्यार स्वंत घर तांकां जायचे म्हूण सांगून आनी सबार तेंपाचे सबार वर्सांचे सपान तांचे आज जारी जाला आसतना आज आमी सुमेस्तांक ह्या कुटुंबाच्यांनी मोगान आनी मनान आनी वत्तायन आपोवन हेपाटयलां. तांच्या ह्या संभ्रमांत ह्या कार्यांत आमी सुमेस्तां वांटेली जावच्याक, आमी सुमेस्तां आयच्या कार्यांत भागीदार जावच्याक. देखून आज आमी सुमेस्तां हांगासर जमले आसतना एक अपुर्बाचे बांदप, ह्या बांदपाक सुबीत नांव तांणी दिल्लें आसा एल क्रायस्ट, म्हणजे हिब्रू भाशेंत देव, तशेंच क्रिस्त म्हळ्यार हायट वा उबारायची सुवात म्हणून सांगीत. आनी असले एक अपुर्बाचें नांव तांणी ह्या घराक दिलां. मात्र न्ही ह्या घरचो येजमान आसा, येजमानी आसा, ताचें नांव आसा लॅडिन मोंतेरो आनी मानेस्तान एमी डिसोजा. आनी एमी बायचें नांव आरंभ जाता ई तावनो, तशेंच लॅडिन बाबाचें नांव आरंभ जाता एल तावनो. आनी ह्या घराच्या नांवांत ती तांच्या नांवाचे पयले अक्षर आसा. आनी ह्या वक्ता आयच्या कार्याक, आयच्या संभ्रमाक आयले तुमकां सुमेस्तांक कार्याचो येजमान आसा, कार्याची येजमानी तशेंच घरचो येजमान आनी येजमानी मानेस्त लॅडिन मोंतेरो आनी मानेस्तान एमी डिसोजा हांचे तर्फेन तशेंच तांच्या सगळ्या कुटुंबा तर्फे तुमकां सुमेस्तांक मोगासो, मनासो आनी घनासो स्वागत सुस्वागत मागता. आमी सुमेस्तांनी घट्ट तालयांचो आवाज दिवचो ह्या सगळ्या कुटुंबाक आनी प्रत्येक जावन येजमान्याक आनी येजमानीक बरें मागचें. तशेंच आमचे मदें ह्या कार्यांत ह्या संभ्रमांत वांटेली जावच्याक वर्काडी फिरगयेचे सहायक विगार आसात माननीय बाप संतोष डिसोजा. तुमकां ह्या कार्याक ह्या संभ्रमाक मोगाचो स्वागत मागता. सहायक विगार बापांक आमी तालयांचो आवाज दिवचो आनी ह्या कार्याक बरो येवकार मागचो. तशेंच आमचे मदें ह्या कार्यांत ह्या संभ्रमांत भागीदार जावच्याक 5 जाणां दोन भयणी आसात. तांतून ह्या बगलेक आसात सिस्टर रिटा. तुमकां कार्याक संभ्रमाक मोगाचो स्वागत आनी येवकार. सिस्टर रिटा की आमी घट्ट तालयांचो आवाज दिवन ह्या कार्याक बरो येवकार मागचो. ताचे बगलेक आसा सिस्टर जॅस्मिन. तुमकांय मोगाचो आनी मानाचो स्वागत. सिस्टर जॅस्मिनाकी जोरान तालयांचो आवाज. नंतर आसा आमचे मदें एक मालगडी धर्म भयण सिस्टर बर्नडेट. तुमकांय ह्या संभ्रमाक ह्या कार्याक मोगाचो आनी मानाचो येवकार आनी स्वागत हांव मागतां. आनी ह्या बगलेक आसात तांतून सिस्टर मोंती गोम्स. तुमकांय ह्या संभ्रमाक स्वागत सुस्वागत. नंतर आसा सिस्टर सेवरीन. ओके सिस्टर विनी. तुमकांय ह्या कार्याक हांव मोगाचो आनी मनाचो स्वागत आनी येवकार कुटुंबा तर्फेन हांव मागतां. तशेंच आमच्या मदगां सप्तात वाड्याची गुरकारन मानेस्तान सुनीता डिसोजा. तुमकांय ह्या कार्याक सगळ्या कुटुंबा तर्फेन आनी प्रत्येक जावन कार्याचो येजमान आनी कार्याची येजमानी तर्फेन तुमकां मोगान आनी मनान बरो येवकार बरो स्वागत. गुरकारनिकी घट्ट तालयांचो आवाज. बरें, कार्य आरंभ करता आसतना पयल्यान पयले फिंत कातरन ह्या घराचे उक्तावण कार्य आमी चलून व्हरता. हांव विनंती करतां त्या कारण घरचो येजमान आनी घरची येजमानी आपल्या भुरग्यां संगी तशेंच आपल्या जावयां संगी ह्या घराच्या प्रवेश दरवटे लागीं वेचाक तुमचे लागीं विनंती आसा. तशेंच हांव विनंती करतां सहायक विगार बाप तशेंच सर्व धन भयण्यांनी सांगात दिवचें आनी आमी सुमेस्तांनी त्या कारण घराच्या प्रवेश दरवटे लागीं वेचाक तुमचे लागीं विनंती. देखील सुमेस्तांनी उबे रावचे आणि सुमेस्तांनी देखील या घराच्या प्रवेश दरवटे लागीं वेचाक तुमचे लागीं विनंती आसा.
आणि आता या घराचे उक्ताबन फिंत कातरन अविनती करता गोरसो एजमान आणि एजमानी मानेस्त लॅडिन मोंतेरो आणि मानेस्तन एमिडी सोजा फुडे वसून फिंत कातरन या घराचे उक्ताबन करचाक विनंती. तालयेचो आवाज या घरच्या एजमान्याक आणि एजमानीक. तशेंच आमचे मध्ये या कार्यांत या संभ्रमांत वांटिली जावच्याक आणि दोग जण याजक आसात. तातूंत मलगडो याजक आसा म्हणदीक बाप डेनिस सुवारीस तुमकां या कार्याक संभ्रमाक मोगाचो स्वागत आणि उपकार. फादर डेनिसाक जोरान तालयेचो आवाज मोगाचो. नंतर आसात म्हणदीक बाप फ्रांसिस रॉड्रिगस तुमकां या कार्याक संभ्रमाक मोगाचो उपकार. फादर फ्रांसिसाकी जोरान तालयेचो आवाज. तशेंच हांव आतां फुडें आपयतां या घराचो इंजिनियर जावन आसो मनेस्त बालकृष्ण द्यामाडी ಮುಂದೆ ಬಂದು ಮನೆಯ ಕೀಯನ್ನ ದಯಮಾಡಿ ಈ ಮನೆಯ ಯಜಮಾನರಿಗೆ ಹಸ್ತಾಂತರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. वही मगाचनो आज मनसर या घराची सगळी जबाबदारी मनेस्त बालकृष्णान वैसिली आसा आणि आज ही सगळी जबाबदारी तांणी या घरच्या एजमान्याक आणि एजमानीक हस्तांतर केल्या. हांव विनंती करता त्या करण प्रवेश द्वार उक्ते करण तुम्ही त्या करण घरा भितर प्रवेश घेवच्याक विनंती. मनेस्त लॅडिन मोंतेरो आणि मनेस्त एमिडी डिसोजा त्या करण घराचे प्रवेश द्वार तुम्ही उक्ते करचे आणि घरा भितर तुम्ही प्रवेश घेवच्याक विनंती आसा. त्या कारण आमी सुमेस्तांनी घरा भितर प्रवेश घेवच्याक कुटुंबाची विनंती आसा. कुटुंबाची प्रत्येक विनंती सुमेस्तांनी त्या कारण घरा भितर येजे अशी आमची विनंती. दिवो जावन आसा आमच्या जिणेक वाट. दिवो जावन आसा आमच्या जिणेक उजवाड. आणि दिवो वा उजवाड केतीकच भेदभाव करिना. जर तर तो उजवाड तुम्ही ग्रेस्तांच्या घरा पेटया वा दुबळ्यांच्या घरा पेटया एकच सारको उजवाड फांकयता. आणि आता या घराक बरो उजवाड मागच्याक पंटी पेटोवन दिवो पेटोवन या घराक बरो उजवाड ही कुटुंबाची मागतात. हांव विनंती करता पयल्यान पयलें गोरसो एजमान आणि एजमानी तुम्ही फुडें वेचे दिवो पेटोवच्याक तुमचे लागीं विनंती. तशेंच 4 जाणां भुरग्यांनी फुडें वेचे. तशेंच जावयांनी सांगात दिवच्याक विनंती आसा. तालयेचो आवाज या घरच्या भुरग्यांक आमी दिवचो. तशेंच उपकार मागता त्या कारण सर्व याजक बापांनी सांगाता मुखार वचून दिवो पेटोवच्याक तुमचे लागीं विनंती. फादर संतोष, फादर फ्रांसिस आणि फादर डेनिस तुम्ही तेगायनी सांगाता मुखार वचून दिवो पेटोवच्याक विनंती आसा. तशेंच सकट धर्म भयण्यांनी मुखार येवन तुम्ही दिवो पेटयचे अशी कुटुंबाची आशा आसा. सकट धर्म भयण्यांनी सांगाता मुखार वचून
दिवो पेटोवच्याक विनंती. तशेंच आमा सुमेस्त तर्फेन वाड्याचे गुरकारन मनेस्तीन सुनीता डिसोजा तुम्ही दायकरन मुखार येवन तुम्ही दिवो पेटेजे अशी आमची आशा आसा. देव बरें करूं. सुमेस्तांक भरपूर तालयांचो आवाज आमी आशेतां. सर्व कुटुंबाच्यांक याजक बापांक धर्म भयण्यांक तशेंच वाड्याच्या गुरकारणीक आनी आतां मागण्या विधीचे मुखेलपण घेतात फिरगेचे सायक विगार बाप दाकरन वाड्या घरांनी कुटुंबाच्यांनी सांगात दिवच्याक विनंती. जे कोण बसल्यांत आमी सुमेस्तांनी उबे रावचें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नवी आमेन. ए देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी येम कावशेता संसार तो वेरसलोय सुंदर तो केलो ए देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी येम काशेता. आता आमी देवाचे उतर ऐकुया. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पालता तो आपले घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो आवर सडले जड वारेय वाडले हाणी त्या घराक मारले तरी ते कोसळून पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद कडपार गेल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकून पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो हावर सडले जड वारे वाडले हाणी त्या घराक मारले आनी ते कोसळून पडले. अशे सगळे सत्यानाश जाले. देवाचे उतर हे. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे उतार आमी आयकले आनी हांगासर आमी पळयता एक मजबूत घर उबें जाला आनी हें घर भोव सोबीत आसा आनी ह्या घरचे सांदे हांगासर ह्या घरांत जियेतात आनी केदाळात आनी हांगासर मोगान एकवटान भोगसण्याच्या स्पिरितान जियेतात. तो व्हळ हें घर घराणें जावन बदलता आनी बागेवंत कुटुंबाक सावंक आनी त्या बागेवंत कुटुंबांत आसली सर बरी मोलां ह्या कुटुंबांत तांकां अनुभव करूंक आनी त्याग आनी सॅक्रिफिसाचें जिवीत जियोंक तांकां साथ जाता. आज प्रत्येक रितीन ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. ह्या कुटुंबांत तांच्या जिवितांत कितें सोपान आसा आनी मुखल्या जिवितांतय ह्या घरांत तांणी जियेत आसतना सगळें कार्य आनी तें सोपान जारी जावं दी म्हणून आमच्या बापा लागीं आमी मागया. आमची मागणी बापा ते आमी उबारया. बाबाताची प्रार्थना. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाचे महत्व उकाळून दरशे तुजे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगाळा बापा आज नवें घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबांचेर तुजी आशिर्वादा घाल आनी तांकां आणवारांतली पिडे शिड्यांतली निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. मोगाळा बापा हे घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां जय दी म्हूण मागता.
मोगाला बापा ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर्व संद्यांक ससनांचो विशव दी म्हूण मागतां. मोगाला बापा आमी सर्व आनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पसत वावरूंक आमकां बरें मोण दी म्हूण मागतां. आमची सर्व मागणी आमच्या बापा ते उबारून सुमयान शिकयल्ले मागणे संगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या हांव पवी जावं. आमी आमचे इचकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आमकां ताळें पडोवं नाका पण वायटांतली मरी आमची आवय जावन आसा तिची मजत घेवन तिका उलो मान संगता म्हणया. नामान मरिये कृपेन भरलेले हे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये अम्मा पापया खाते विनंती कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आनी सदा आसरू. मोगाळ भाव भयणीनो ह्या घराचेर आशिर्वाद येदोळूस विगार बापांनी केला आसता आतां कुटुंबाच्या संद्याच्या वयर आमी देवाचो आशिर्वाद जोवन घेवया. मोगाळा बापा आमच्या रसनारा तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय. ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करच्या सर संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या कृपेच्या देण्यान तांकां पवित कर आनी तुजी आज्ञा पाळून एक दीस तुवें तांकां तयार केल्ल्या निवासान सुख भोगूंक क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तांकां फावो कर. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवाय आसूं आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बागेवोन कुत्मा बेसावम शेरगार सलोमच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी तुजे सान वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकां जेजू तूं आमचो देखीर सुमेस्तांनी घरा भितर असल्यानी भायर तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती आसा. याजक बापांनी तशेंच धर्म भयण्यांनी घरा भितरच तुम्ही बसका स्वीकार करीजे अशी आमची विनंती आसा. अपुरबायन आयच्या दिसा आयच्या कार्याचे मागण्या विधी सरून वेल्ल्या सहायक विगार माणदिक बाप संतोष डिसोजा तुमकां तशेंच सांग दिल्या सर्व कुटुंबाच्यांक आनी वाड्या घरांक आमी आभार मानतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. मोगाचेर मुखलो वांटो जावन आसा गरबरचो वांटो आनी ह्या गरबरच्या कार्याक दायकरन सकड घरच्या व्यक्तींनी दायकरन घरा भितर आसच्याक तुमचे लागीं उपकार मागता. तशेंच वजी आसात देखून सर कुटुंबाच्यांनी सर दायजांनी सर गोत्रांनी वजाक सांगात दिवच्याक दायकरन ह्या घराच्या प्रवेश गेटी लागीं वेचाक तुमचे लागीं विनंती आसा. देखून सर कुटुंबाची सर दायजां सर गोत्रां कोणाचीच नांवां उल्लेख करना देखून सर कुटुंबाची लक्षिल्ली देखून गेटी लागसर वेचाक तुमचे लागीं विनंती.
पिशेनागे बाण आबोलेंगे तुझे मोळगलस्ताना स्तारा फोर्सान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाविरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्याक पिशेनागे बाण वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोललो पिसो बोललो आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशेनागे बाण गोरशा गालार पिकल्याक हांसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्याक हांसो कोंगऱ्या केस घुंगरू बांदून आयलो पावस आंगान पडली फुलांची रास आबोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशेनागे बाण आबोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारा फोर्सान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाविरांत बुडतेची आबोलेंगे तुझे सूर्या पिशेनागे बाण तू ये तू बरे मगाचनो घरा भितर कुजनांत घरच्या येजमानीन दूद ओमता सरशें उण केल्लें आसा आनी उपरांत आनी थोड्याच मिनटांनी येजमानी सर्व कुटुंबाच्यांक सर्व याजक बापान तशेंच धर्म भयण्यांक तें दूद ती वांटली ताच्या पयलें ह्या माटवाक आनी प्रत्येक जावन ह्या घराक वजी प्रवेश घेवच्याक आयती आसात. सर कुटुंबाच्यांनी सर दायजांनी सर गोत्रांनी बांदली वजी ह्या माटवाक ह्या घराक प्रवेश घेत आसतना आमी सुमेस्तांनी बसले कडेन बसचें घट्ट
तालयांचो आवाज दिवन सो बँडाच्या नादान सकड वजी आदल्यांक ह्या माटवाक आमी तांकां स्वागत मागचें. सुविस्तांनी दुरान तालयांचो आवाज दिवन सो वजी आदल्या सुविस्तांक सर कुटुंबादारांक सर दायजांक सर गोत्रांक सर लक्षिल्यांक ह्या माटवाक ह्या घरांक आमी तांकां स्वागत मागचें बरो येवपाक मागचो.
बरे मगाचनो कार्याचो एक वांटो संपलो आसतना मुखल्या वांट्याक आमी सुमेस्त हांगासर परत ह्या माटवांत जमो जाल्यो जे कोण घरा भितर आसात सुमेस्तांनी ह्या माटवांत तुमची बसका तुमी स्विकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. बरे मगाचनो कार्याच्या पयल्या वांट्यांत घराचे उक्तावण फिंत कातरन तशेंच घरा भितर दिवो पेटोवन उपरांत दूद ओमतासरशे उण करण आनी उपरांत सर कुटुंबाच्यांनी सर दायजांनी सर गोत्रांनी आनी सुमेस्तांनी आडिल्ली वजी घरा भितर कान आसात. आनी आतां आमी मुखल्या कार्याक म्हणजे उल्हास पाठोवच्या कार्याक हांगासर जमल्या आसतना एक अपुरबायची सुबित वेदी आमा सुमेसाच्या मोदगात उबी जाल्या. आनी जर तर तुमची दिश्ट तुमी थंयसर मोलबार आतां कंसयली त्या मोलबार तुमकां आतां निकेत्रां दिसनात. कित्याक त्या निकेत्राचो उजवाड त्या निकेत्राचो पर्जल आयच्या कार्याच्या येजमान्याच्या तशेंच येजमानीच्या मुखामळार आनी प्रत्येक जावन तुमच्या सुमेस्तांच्या तोंडार दिसून आसा. परत तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार पाठयता. तुमकां सुमेस्तांक ह्या कार्याक बरो स्वागत मागता आसतना अपुरबायची सोबीत रिती आसली वेदी सुबोवच्याक आयचो कार्याचो येजमान कार्याची येजमानी प्रत्येक जावन ह्या घरचो येजमान घरची येजमानी ह्या वेदीक प्रवेश घेवच्याक आयती आसात. आमी सुमेस्तांनी उबे रावचे घट्ट तालयांचो आवाज दिवचो बँडाच्या नादान येजमान्याक आनी येजमानीक ह्या वेदीक आमी स्वागत मागचें. स्वागत सुस्वागत. बरे मगाचनो आमी एक घडी आमची नदर आमची दिश्ट ह्या घरच्या येजमान्या वयर आनी येजमानी वयर कंसयली जाल्यार ताच्या तोंडार एक सुबित स्माईल आसा वैगी एक सुबित हांसो आसा. काळजांत संतोष आसा आनी काळजांत उल्हास आसा. कित्याक सबार तेंपाचे सबार वर्सांचे सोपान तांचें जारी जालां. सबार तेंपाचे सोपान तांचें पोंताक पावलां. एक अपुरबायचें मजबूत बांदाप एक अपुरबायचें घर एक अपुरबायचें बिडार हांगासर उबें जालां. देखून आमी सुमेस्तांनी तांकां बरें मागच्याक आसा तांकां उल्हास पाठोवच्याक आसा तांकां आमी सुमेस्तांनी सुभाशय अर्पण करच्याक आसा. देखून आमी सुमेस्तांनी कितल्या जोरान जाता गी तितल्या जोरान ह्या कुटुंबाक वाव म्हणचें. ओके आनी तुमी सांगलें वाव कितें आसा ह्या सगळ्या वाठाराक ह्या सगळ्या भोंवतणी आयकोंक जाय. ओके सो पयलो अवकाश कोणाक लेडीजांक की जेंट्सांक. ओके लेडीजांक पयलो अवकाश. ओके बरें. ओके सकट लेडीज तुम्ही केल्लो आवाज तुम्ही सांगले वाव घट्ट आयकोंक जाय जोरान आयकोंक जाय आनी प्रत्येक जावन ह्या अपुरबाच्या जोड्याक तुम्ही संतोषान भरचे जाय. ओके विथ फुल एनर्जी ऑल द लेडीज विथ अ काउंट डावन 1 2 and 3. बरें खुशी जाली तांकांय खुशी जाली. ओके आनी आतां सकट दादले ऑल द जेंट्स ऑल द मेन तुमचो आवाज स्त्रियांच्या की जोरान येवंक जाय. सो ऑल द जेंट्स ऑल द मेन विथ 1 2 and 3. बरें जे कोण हांगासर हजर आसात गी ती सुमेस्तां ह्या कुटुंबाक मोगाची मात्रिणी. तुमच्या लेफ्टा कोण आसात रायटा कोण आसात ती तुमकांय मोगाची तुमकांय लागशिल्ली. देखून तुम्ही एकामेका लेफ्टार आसल्यांक तशेंच रायटार आसल्यांक शेक्यान दिवचें तांकांय वेलकम करचें आनी उपरांत तुमची बसका तुमी स्विकार करची. घर आनी घराणे हे दोन वेगवेगळे शब्द. घर उबें जाता फातरांत सिमेंटींत तशेंच हेर वस्तूंनी पूण तें घर आसलें घराणें जावन बदलाचें जाल्यार त्या घरांत मोग विश्वासपण सोडदोड आनी प्रत्येक जावन मागण्याचें वातावरण जरूर आसूंक जाय. आनी त्या वेळार मात्र एक घर आसलें घराणें जावन बदलूंक कारण जाता. आज आमी सुमेस्तांक
या घराच्या उक्तवनाच्या कार्याक आपण पाटील असताना येदुल समे कार्याच्या सुरवेर तुमकां सुमेस्तांक बरो स्वागत मागुलो आसा आणि सबारां ताच्या उपरांत या कार्यांत वांटिली जावच्याक हांगासर आयली आसात देखून परत या कार्याचो येजमान आणि कार्याच्या येजमानी तर्फेन मानेस्त लॅडिन मोंतेरो आणि मानेस्त एम डिसोजा हांचे तर्फेन आणि ताच्या सर्व भुरग्यां तर्फेन मोगासो मनासो आणि गनासो स्वागत सुस्वागत मागता आसतना आमी सुमेस्तांनी परत या कुटुंबाक सुभाषे अर्पण करचे आमच्या उजव्या हाताक दावो हात मेळोवचो घट्ट ताळयोचो आवाज परत या कुटुंबाक आमी दिवचो. ओके तशेंच हांव परत सकट याजक बापांक स्वागत मागच्याक हांव संतोष पावतां. येदोलच या घराचे मागण्या विधी तशेंच या कार्याची मागण्या विधी सोडून वेल्ल्या माणदीक बाप संतोष डिसोजांक आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा. उरल्या कामां नेमती ते हांगा जावन गेल्ले आसात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच फादर फ्रांसीस रॉड्रिगस तुमकां परत हांव स्वागत मागता बरो येवकार मागता. आदी वर्काडी फिरगेचे विगार आनी आतां आद्या पाडी फिरगेचे विगार कुटुंबाचेर मोग दवरून अभिमान दवरून हांगासर आसात तांकां आमी सुमेस्तांनी घट्ट ताळयोचो आवाज दिवचो. तशेंच अनेक याजक मी पद फिरगेचे विगार बाप माणदीक बाप एडविन पिंटो एडविन कोरेया तुमकां या कार्याक या संभ्रमाक मोगाचो स्वागत. फादर एडविनाकी घट्ट ताळयोचो आवाज. तशेंच एदुरूच हांवें उल्लेख केल्ले अनेक याजक आतां प्रस्तुत निड्डोडी फिरगेचे विगार आदी तेय वर्काडी फिरगेचे तांणी सेवा दिल्ली आसा. फादर डेनिस सुवारेस तुमकांय मोगाचो स्वागत आनी येवकार कुटुंबा तर्फेन तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सकट धर्म भयणांक परत स्वागत. सिस्टर रिटा, सिस्टर जॅस्मिन, सिस्टर बर्नाडेट, सिस्टर मोंती, सिस्टर विन्नी हांकांय परत घट्ट ताळयोचो आवाज दिवन ह्या संभ्रमाक बरो स्वागत मागचो. इन्फंट जीसस स्कूल मंजेश्वर हाचे सबार स्टाफ हांगासर आसात. I extend a warm welcome to each and everyone and all the staff members of Infant Jesus School Manjeshwar. Let's all give a round of applause and welcome all the staff members of Infant Jesus School. And also we have the staff members of St. Aloysius Gonzaga School. या सगळ्या स्टाफ मेंबर्सांकी आमी बऱ्यांतलो बरो स्वागत मागता बऱ्यांतलो बरो येवकार मागता तांकांय मोगाचो येवकार आमी पाठयता. बेंगलोरच्या निमॅन्स सायकॅट्रिक सेंटर हाचे स्टाफ हांगासर आसात तांकांय मोगाचो स्वागत. ऑल द स्टाफ मेंबर्स ऑफ निमॅन्स सायकॅट्रिक सेंटर बेंगलोर आय एक्सटेंड अ वार्म वेलकम टू यू एज वेल. तांकांय घट्ट ताळयोचो आवाज. And also we have the staff members of St. John's Research Center from Bangalore. तांकांय मोगान मनान आणि गौरवान या संभ्रमाक या कार्याक स्वागत. बरें लंब लिस्ट हांवें वाचली आनी म्हजे तर्फेन आनी कुटुंबा तर्फेन तुमकां सुमेस्तांक स्वागत मागलो आसतना आनी आतां तुमकां सुमेस्तांक व्हडा मोगान व्हडा अभिमानान व्हडा गौरवान पानपोड उदकाचो मान दिवन पानपोड उदकाचो गौरव दिवन आयच्या कार्याक आनी प्रत्येक जावन या घराक आयले तुमकां सुमेस्तांक स्वागत मागच्याक मानेस्त लॅडिन मोंतेरो आनी मानेस्त एम डिसोजा आयती आसा. तुमकां सुमेस्तांक ती दोगांय पानपोड उदाक दिवन संभ्रमाक कार्याक मोगाचो स्वागत आनी येवकार ती मागतात. आयल्या समेस्तांक पानपड उदकाचो स्वागत. बरें आयल्या सुमेस्तांक आमच्या येजमान्यान आनी येजमानीन पानपोड उदाक दिवन स्वागत मागले बरो येवकार मागलो. थोड्यांनी देव बरें करूं म्हूण सांगिल्लें आसा. खुशी जाली आनी जर तर तुमकां सुमेस्तांक पानपोड उदकाचो मान गौरव पावलो तर जाल्यार घट्ट म्हणचें जोरान म्हणचें देव बरें करूं. सुमेस्त सांगाता आनी की जोरान तुमकांय देव बरें करूं उपकार मागता. सुमेस्त तर्फेन वाड्याची गुरकारन तुमी फुडें येवचें आनी वेदीर तुमी येजमान आनी येजमानी तावन पानपोड उदकाचो मान गौरव स्वीकार करचो. मानेस्तीन सुनीता डिसोजा फुडें येता आनी गौरव ती स्वीकार करता. ताळयोचो आवाज परत आमा सुमेस्त तर्फेन वाड्याची गुरकारन पानपोड उदाक स्वीकार करता आसतना.
बरें मगाचनो ह्या वेदिक हांव फुडें आपयतां. 4 जाणां भुरगीं आसात ह्या जोडयाची. लिडिया मोंतेरो, शांती मोंतेरो, तशेंच प्रीती प्रभा मोंतेरो आनी प्रेमलता मोंतेरो. तुमी 4 जाणांनी मुखार येवच्याक तुमचे लागीं उपकार मागता. तशेंच लिडिया सोपती आसा मानेस्त विन्सेंट मोंतेरो, तुमी देखून फुडें येवचें. आनीक जावय आसा ह्या कुटुंबाचो मानेस्त विजय डिसोजा. परगांवांत आसल्यान तांकां आयच्या कार्याक येवंक साध्य जालें ना. कधी जावन तांकां आमी बरें मागता. तांकां आमी सुभाशी अर्पण करता आसतना आनीक जावय आसा मानेस्त रोशन कुटीना, तुमी देखून वेदीक येवच्याक तुमचे लागीं विनंती. आयच्या दिसा उरतो संतोष, उरतो संभ्रम ह्या सगळ्या कुटुंबाक. आनी प्रत्येक जावन इतल्या जाणां पैकी हांवें तुमचे लागीं एक सवाल विचारलें तर जाल्यार कोणाच्या मुखा म्हळ्यार सड्ड स्माईल वा संतोष दिसता म्हणून विचारल्या. तुमची सुमेसाची जाप कितें? येस, एमीबाई. एमीबाई बारी संतोषान, बारी उल्हासान आनी आज तिचे सक्कड दान दिसतात. तें पळोवंक आमकां एक खुशीत. आनी उरल्यांक संतोष आसा, ताच्या काळजांत ती उल्हास आसा. देखून तो संतोष, तो संभ्रम, तो उल्हास आतां ही आपुरबायची गोडशी केक कट करून आम्हा सुमेस्तां बराबर एक कुटाम वांटून घेवच्याक आयती आसात. कशी ती केक आमच्या जिबेक रूच दिता, आमच्या जिबेक गोडसाण दिता, आमच्या जिबेक संतोष दिता. की त्याच केकीच्या गोडसाणेन ह्या सगळ्या कुटुंबाचे मुखले जिणी, मुखलो फुडार, मुखले भविष्य सुबोंग आसा आनी हे कुटुंबाची मुखली जिणी नंदन जावच्याक आसा. आनी ह्या वक्ता पयल्यान पयलें हांव विनंती करता, येजमानी येजमानी तुमी सुरू मुखार वेचे आनी उरल्या सुमेस्तांनी ताका सांगात दिवन केक कट करून तुमचो संतोष आनी संभ्रम आम्हा सुमेस्तां बराबर व्यक्त करच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. लेट्स ऑल गिव अ काउंट डावन. आमी सुमेस्तांनी काउंट डावन तुमचें. तुमी 5 म्हणटा आसतना हांव 4 म्हणटा, मागीर तुमी 3 म्हणचें, हांव 2 म्हणटा आनी 1 म्हणटा आसतना हे सगळे कुटाम फुडें वचून केक कट करून ताचो संतोष आनी संभ्रम आम्हा सुमेस्तां बराबर वंचाक आयती आसात. विथ अ काउंट डावन, हाउ मच? 4, 2 and take it away. Congratulations and celebrations. Come on everyone, keep clapping. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. देव बरें करूं. सगळे कुटुंबाक केक कट करून ताचो संतोष आनी संभ्रम आम्हा सुमेस्तां बराबर वांटून घेतल्याक आमी सुमेस्तांनी परत ह्या सगळ्या कुटुंबाक घट्ट ताळयांचो आवाज दिवंक जाय. पूण 5 बोटांनी न्ही. विल स्टार्ट विथ 1 फिंगर. सुरू एका बोटांत, मागीर 2 बोटां, उपरांत 3 बोटां, नंतर 4 बोटां आनी अखेरीक 5 बोटां. जे कितें आवाज एका बोटांत ह्या कुटुंबा खातीर येता गी तो आवाज घट्ट येवंक जाय आनी जोरान येवंक जाय. ओके, सो एवरीवन हू आर सिटिंग young and the old, let's all make some noise and give a round of applause to this lovely family with 1 finger and 2 fingers and 3 and 4 आणि सुमेस्तांनी हात वयर घालचे 5. ओके, सुमेस्तांनी क्लॅप्स दिले.
ತಶೆನ್ಸ್ ಜೆ ಕೊನಾಕ ವಿಸಿಲ್ ಮಾರೋಕೆ ಯಾರಿಗೆ ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರುತ್ತೆ ಅವ್ರು ಜೋರಾಗಿ ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಈ ಫ್ಯಾಮಿಲಿಗೋಸ್ಕರ. ಹಾಗೆ ಯಾರಿಗೆ ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರಲ್ಲ ಅವರು ಜೋರಾಗಿ ವಾವ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಟು ದಿಸ್ ಲವ್ಲಿ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ there we go. येस थँक यू सो मच. देव बरें करूं. विधी रस्ता सुमेश तानी तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. बरे मगाचनो आयच्या संभ्रमाच्या केकीची गोडसाण आम्ही सुमेश सागच्याक कार्याचे कारभारी आयते आसात. आरसी रॉड्रिगस केटरस तुमकां सुमेश तांक घेवन येतात केक. ओरचू रॉड्रिगस केटरस. मोगचनो जे कोणते इंसर उबी आसात तांकां हांगासर या कुशीन सबार बसका खाली आसा देखून सुमेश तांणी ती उबे आसल्यानी म्हज्या लेफ्ट सायडीक तुमची बसका तुमी स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. एक अपुरबायची लोकां मोगाळ सांगणी अशी आसा. मने कट्टी नोडू मद्वे माडी नोडू. हुडल कोणेगी मद्वे माडी नोडू म्हणटासतना आमच्या फादर डेनिसान सांगलें मद्वे माडी नोडू न्हय मद्वे आगी नोडू. कित्याक म्हळ्यार मद्वे माडी नोडू आदली सांगणी जाली. कित्याक पयलें चलयाक जावं दी चलयेक जावं दी काजार करचें आसलें पूण आतां तांणी काजार जावचें. आनी ह्या वक्ता आमची एमीबाई त्या वेळार थिंच लागीं आसली. तिणी एक आशा उसारली. 4 जाण दुवा पैकी तेका दुवांचें काजार जालां पूण एकलें दुव आसा ताचेय काजार पळयचें म्हण एक व्हरती आशा ह्या कुटुंबाक आनी प्रत्येक जाण आमचे येजमानीक आसा. अशें म्हणटा आसतना एक सुबित बांदाप आज उबें जालां आनी ह्या संदर्भार आमी सुमेश ह्या कुटुंबाक बरें मागोवंक बऱ्यांतली बरी उतरां सांगून संतोश करच्याक जमल्या तरी आमी सुमेश तर्फेन एका जोगत्या व्यक्तीक ह्या कुटुंबाच्यांनी वेंचून काडला आनी तांची परिचय करून दिवच्याक म्हाका व्हरतो संतोष व्हरती दादोसकाय व्हरतो अभिमान आनी व्हरतो गौरव हांव पावतां. ह्या व्यक्तीची परिचय तुमकां सुमेश तांक जरूर आसा तरी म्हाका काही लेखता तांची परिचय सविस्तर रितीन ह्या विधीचेर करून दिवच्याक. ते एक मंगलोर देसाईचे लोकां मोगाळ याजक. एक पर्जलचे तीक म्हूण हांव म्हणटा. गांवांत ते मोडबिद्रीच्या आलंगारचे. पयले ते सहायक विगार जावन शिरवान तांणी सेवा दिली आसा. उपरांत ते बिस्पाचे कार्यदर्शी म्हणजे सेक्रेटरी जावन तांणी सेवा दिली आनी उपरांत मडंतर फिरगजेंत तांणी सहायक विगार जावन सेवा दिल्ली आसा. नंतर ते विगार जावन गेल्ले नकरे फिरगजेक. ताचे उपरांत राखण्याचो संपादक जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा आनी ह्या वेळार हांव खंडी जावन म्हणटा राखणो एका हंताक पावयली कीर्त ह्या याजकाक फावो जाता. आनी त्या वेळार म्हाका आनी फादर फ्रांसिसाक आमची वळख जाल्ली. कित्याक 33 वर्सां फादर फ्रांसीस राखण्याचे संपादक जावन आसतना हांव कोंकणी शेताक हांव देंवरलो आनी ताचे उपरांत ते वर्काडी फिरगजेक विगार जावन आयिल्ले. ताचे उपरांत आतां प्रस्तुत आद्यापाडी फिरगजेंत विगार जावन ते सेवा दिवन आसात. एक अपुरब्याचे उलोवपी एक अपुरब्याचे साहिती आनी ह्या जाकी जिणेची
28 वर्सां तांणी सोंपयली आसात आनी आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून कुटुंबाचेर अभिमान दवरून ते हांगासर आयल्यात. ह्या कुटुंबाक बरें मागच्याक उल्हास पटोवच्याक तुमच्या समोर हांव पेश करता तुमच्या ताळयांच्या आवाजान आनी बेसावांनी फादर फ्रांसीस रॉड्रिगस उल्हास पटोवच्याक आयच्या सोबीत कुटुंबाक. मोगाळ याजक भावानो धर्म भयणीनो मोगाच्या भावा भयणीनो लादिनामानी अमीबाई आनी तांची चौगी धुवो आनी जावय आनी कुटुंबादारां घर उबारचें घराणें बांदचें पयलें घराणें बांदचें आनी उपरांत घर उबारचें. Home is built first, rooms are created later. आणि एका ल्हान घरांत आसो न्हू लादिनामानी अमीबाईन तांचें घराणें बांदून हाडलां आनी आज एक व्हड अजाप भितर गेल्यार सगळो संवसार दुसरो म्हणचेतले एका वर विंचणार एका बोवारांत तांणी आमकां हाडयलां आनी तोले बोवार तांणी मांडला आनी उबारला. देखून ह्या वेळार लादिनाम अमीबाई तांच्या भुरग्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या सर्व सान्यांक हांव तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, अभिनंदन. एक व्हड एक अजाप हांगासर उबारल्या, घराणें पयलें उबारलें, घर आतां उबारलें. अभिनंदन तुमकां तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक. खरी एक लागी ABCD म्हण आसताय. शहरांतल्या हॉटेलाक गेल्यार शहरांतल्या हॉटेलांतली ABCD काय आले म्हळ्यार A फॉर अल्फा चिकन, B फॉर बिरयाणी मिन्स बिरयाणी आनी प्रॉन्स बिरयाणी, हॅन्स बिरयाणी, पूर तरेचे बिरयाणी, C फॉर पूर तरेची क्रिम्स, D फॉर सक्कळी तरेचे डेझर्ट्स असतात. हळ्ळेच्या एका ल्हान हॉटेलाक गेल्यार तांची ABCD A फॉर आंबाडे, B फॉर बटाट आंबाडे, C फॉर चाट आंबाडे, D फॉर दोड्ड आंबाडे म्हण आसताय धाकट्या हॉटेलांचे. लादीन आनी अमीबाईच्या कुटुंबाचें एक ABCD सोदलें जाल्यार हांवें चिंतचें हे सगळें कुटाम ए फॉर एक्टीव बारी एक उमेदीन आसचें कुटाम. दुसरें B फॉर बायंडींग लादिनाम आनी अमीबाई. आयचें नांव एल क्रेस्टो म्हण आसा. E फॉर एम्मी आनी L फॉर लादीन म्हण आमी म्हणयता. आनी तांचें सगळें कुटाम बायंडींग सक्कडी केदाळी सारी जुवो आवय बापय जावय सगळीं सांगाता आसचें हांवें केदाळे पळयल्लें आसा. आनी C फॉर क्रिएटीव. C फॉर क्रिएटीव. दोन दुवांच्या रोसा वेळार हांवें पळयलें खर्च नातुल्लो पूण कसले तरेच्यो बाटल्यो आनी उबार आनी बरो सगळें क्रिएटीव आनी इल्लें कॅल्क्युलेटीव जावन रोस हांवें पळयल्ले. आनी आज ह्या घरा भितर 4 रावंड काडले जाल्यार तांची क्रिएटिविटी सगळ्या संवसारांतली एकच कडेन रास घाल्या म्हणल्यार बरी दिसता. आनी D फॉर डिवायन. एक डिवाउट एंड डिवायन फॅमिली. एक मोगाळ एक मैपासी आनी एक देवाची भिरांत आनी मनशापणाचो एक मैपास आसचें कुटाम आमचें ABCD तें. A फॉर एक्टीव, B फॉर बायंडींग, C फॉर क्रिएटीव विथ कॅल्क्युलेटीव अँड D फॉर डिवायन. हय कुटाम लादिनामाचें आनी अमीबाईचें. मालगड्यांनी म्हळें क्रशी केल्ल्याक भूंय आनी कुशी केल्ल्याक बायल म्हणून. लादिनामान क्रशीय केल्या, भूंय सांबाळल्या आनी ती वागयल्या आनी कुशीय केल्या अमीबायेक आनी सगळें कुटाम कुशेन सांबाळलां. ह्या कुटुंबाची वळख आमकां परत परत आसा आनी परत परत जातच आसा. आज सगळें कुटुंब हांगा सांगत आसलें एक जावय फर्गवांत वावरसो सोडून सक्कडी हांगासर आसली आनी तांचे वावरी सादारण आज येवकार फ्लॉयडान सगळ्यांक येवकार दिता आसतना खंयच्या संस्थांचे उल्लेख केला थंयसर तांचो वावरी आमकां समजता. लादिनाम एक सादो मनीस ह्या कुटुंबाचो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आमचो ह्या कुटुंबाचो प्रधानी आहले बरी. अमीबाई अमित शाह आहले बरी. तें नांव सादारण लागीं लागीं येता. एम्मी आनी अमित गृह मंत्री तिचे गृह इलाके होम मिनिस्ट्री बारीक सलीसायेन आनी
बारी एक सदृढांतल्यान चलोवची एक ताकत ह्या एमे बायला गे आसा. आज फुल ऑफ स्माइल्स फ्लायट परत परत सांगता तिचे आज एक ब्रँड स्माइल सगळ्यांक दितच आसा आनी हल एक सक्सेसफूल जिविताच्या पावंड्यार तें आसतना ब्रँड स्माइल खंडीत गरज आसा. आनी तांची सौगां फुलां लिडिया मालगडे विन्सेंट मोंतेरो लागीं मिया पदाव लग्न जावन वियोल आनी लियोरा हांची आवय बापाय. लिडिया क्लार्क आनी अकावंटंट जावन फातिमा इस्कॉलांत वावरता तर विन्सेंट मेझंद्री वा मेस्ताच्या वावरांत त्याची एक अर्थ दिता, कुटुंबाक अर्थ दिता आसा. दुसरें शांती ज्योती मोट्ट्यान हांव चिंता आसा बारांक ते शाशी म्हूण वळखीचे. सायकियाट्री सोशल वर्कर प्रसूत आयर्लंडांत आनी पयलें वावर केल्ले खंडीत जागे थोडे तरी आमकां आज उल्लेख जाले. निमान्स, सेंट जॉन्स रिसर्च सेंटर आयल्या कडेन आनी वेगवेगळ्या संस्थांनी प्रत्येक जावन समाजीक रुपाच्या मालगड्यांची ह्या जतन घेवन जीं घरां आसात सगळ्या कर्नाटकांत आमचें हर एक घर तळें रुपाचें क्रिस्तांवांचे मात न्ही सक्कडी रुपाची सक्कडी धर्मान चलोवची ताणें भेट केल्ली आसा. आनी अल्या एका समाजीक रुपाच्या वावरांत ते व्यस्त आसा. आनी तिसरें प्रिती प्रभा कोमांगडाच्या विजय डिसोजा लागीं लग्न जाल्लें आनी एलोशियस गोंजागा इस्कॉलांत टिचर जावन आसचें आनी विजय कटारांत AC सुपरवायझर जावन वावरचो आज ताका हांगासर हजर जावंक जालें ना. आनी निमाणें तांचे 4 जाणां पैकी पुसून घाल्लें प्रिमा रोशन कुटिना लागीं बोर्नोडीच्या लग्न जाल्लें. तें इन्फंट जिजस इंग्लीश मिडियम इस्कॉल मंजेश्वर हांगासर टिचर तर रोशन स्ವಂತ वेल्डिंग आनी ऑटो बॉडी वर्क्साचें काम ताचें स्ವಂತ उद्यम जावन चलोवन व्हरता. आनी तांणी उलोवच्या प्रमाणे तांची एक्सटेंडेड फॅमिली आसा दोगां जिन्नी आनी टॉमी कोण म्हण विचार नाकात. ती तांची एक्सटेंडेड फॅमिली तांच्या मोगाची तांच्या कुटुंबाचे एक 2 सांदे म्हणल्या बरी. आनी एक प्रधानी एक गृहमंत्री तर तांकां लिडिया एक लिडर एक मालगडे जावन एक लिडिया म्हणल्यार नांव एक लिडर म्हणल्या बरी मालगडे जावन मुखार वेता. आनी ताच्या उपरांतलें ह्या घराचो एक दिवो म्हणल्या बरी ज्योती एक दिवो ह्या घराक. आनी ताच्या उपरांत प्रिती आनी प्रेमा 2 मोगाचे कुंदे म्हणल्या बरी ह्या घराक आसात. आनी अल्या एका विस्नार संतोशान हीं आसात. आमी आयकलां हावज इज मेड ऑफ ब्रिक्स एंड बीम्स बट ए होम इज मेड ऑफ होप्स एंड ड्रीम्स. एक बांदाप कॉन्क्रीट बिमांचें पूण हे कुटाम वर्साच्या सपनांचें आनी आज तांचें ड्रिम्स आनी सपन एक हांगासर व्हड एक अद्भुत जावन जारी जाल्लें आसा. भितर वेताना फूल ऑफ इंटिरियर्स सुपर इंटिरियर्स खंडीत ताच्या सांगता हार्ट इंटिरियर्स खंडीत तांच्या लागीं आसात आनी आसूंक जाय. फॉल्स सिलींग म्हणटा आमी फॉल्स सिलींग ते रियल न्ही पूण वी फिलींग ह्या कुटुंबान केदाळय आसा. फॉल्स सिलींग मस्त आसूंक बरो पूण वी फिलींग ह्या कुटुंबान केदाळय आसा. व्हडली फ्रिज ह्या कुटुंबान हाडली आसूंक बरो आज पूण ताच्या सांगता कुटुंब एक ब्रिज एकामेका आनी शेजारा सांगता एक ब्रिज जावन आसा. मॉडर्न किचन खंडीत थंयसर एणें बसोवंक जाता तेणें वसोवंक जाता तेणें खावंक जाता एणें पियोवंक जाता. पूण ताच्या सांगता मॉडर्न किचन सांगता डिवायन विजन ह्या कुटुंबा लागीं केदाळय आसलें हांवें पळयलां आनी खंडीत आसूं दी. डायनींग रूम सोबीत वयरी ओपन एअर डायनींग रुमा बरें दिसतात पूण बायनींग रूम हें घर खंडीत जातलें आनी जावं दी. फर्निचर बारी सुपर आसा. बसतना सकल सकल येता म्हणटाली सिस्टर फर्निचर आनीकी सुपर आसा. ताचा सांगता ह्या कुटुंबाचें फ्युचर आनीकी चड सुपर जावनूच वचूं दी. मास्टर बेडरूम थंयसर खंयसर हें आसा जे वयर एक सकल एक 2 एक मास्टर बेडरूम एक मिस्ट्रेस बेडरूम आसा कोण ना. ताच्या सांगता एक सर्वीस होम हें खंडीत जावं दी. आनी आतां नव्या घरांनी हांगा आसा कोण ना सेल्फी पॉयंट म्हूण आसता हेल्पिंग पॉयंट खंडीत ह्या घरांत आसा आनी मनशां खंडीत हेल्पिंग पॉयंटार आसात. कोणेकल्यान म्हळें ಸಾವಿಲ್ಲದ ಮನೆ ಇಲ್ಲ ನೋವಿಲ್ಲದ ಹೃದಯವಿಲ್ಲ ಕಣ್ಣೀರಿಲ್ಲದ ಕಣ್ಣುಗಳಿಲ್ಲ ಕನಸಿಲ್ಲದ ಮನಸ್ಸುಗಳಿಲ್ಲ ಆದರೆ ಪ್ರೀತಿ ಎಂಬ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ದಾರೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸಾವು ನೋವು ಕಣ್ಣೀರು ಕನಸು ಎಲ್ಲವೂ ಒಲುವೇ ಆಗುವುದು ಎಲ್ಲವೂ ಗೆಲುವೇ ಆಗುವುದು ಎಲ್ಲವೂ ಚೆಲುವೇ ಆಗುವುದು. ಯಾಕೆಂದರೆ ಅಲ್ಲಿ ಮನ ಮತ್ತು ಮನೆ ಒಂದಾಗುತ್ತದೆ.
ಯಾಕೆಂದರೆ ಮನ ಮತ್ತು ಮನೆ ಒಂದಾಗುತ್ತದೆ. या घराचे मन ಒಂದು जाला. आज तांचे सगळ्यांची एक मने ಒಂದು जाला. देखून तांकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आसतना निमाणें उतर तांच्याच आपोवण्या पत्रार आसलें. किर्तनांतलें 120:7 किर्तन पयली बोळ. जर सर्वेस्परान घर बांदलें ना तर आमचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्परान आमचें शहर राखलें ना तर पारेकाराचो पारो व्यर्थ. आनी हें खंडीत अदें व्हडलें एक अद्भुत उबारला आनी सगळ्यांनी सांगाता म्हणून उबारला जाल्यार लादेनाम आनी एमीबाई आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी खंडीत एक देवाच्या आशिर्वादान ताणी बांदला. देवाचा आशिर्वाद मागून ताणी प्रवेश घेतला थोड्या दिसा आदी आनी देवाचो आशिर्वाद मागून आज ताणी सगळ्यांक आपोवन हो संभ्रम चलयला. परत लादेनाम एमीबाई चौगांधुओ आनी जावय सगळ्या कुटुंबाक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव अभिनंदन पाठयता आनी सोबीत संतोषाचें जिवीत ह्या घरान जावं दी. ऑल द बेस्ट अँड कंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू. देखून सर याजक बापांनी वेदीक येवची एक तस्वीरे खातीर तशेंच दोन भयणी आसा तर जाल्यार तुमी देखून वेदीक तस्वीरेक येवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. फॉर द डेनिस फॉर द एडविन तुमी देखून सांगात दिवचो. दिसा बो अपुरबायन बो सुबीत उतरां गाळन पिळन आरावन नेरावन सुबीत करून गुंतून आयच्या सुबीत कुटुंबाक बरें मागिल्ल्या तशेंच उल्हास पटयल्या. घर आनी घराणें म्हळ्यार कितें म्हूण सांगून भोव सविस्तर उतरांनी विवरसिल्ल्या. माणदीक बाप फ्रांसीस रॉड्रिगस तुमकां जमले सुमेस तर्फेन हांव मान बगयतां. तुमच्या मुखल्या जिणयेक, तुमच्या मुखल्या वावराक, तुमच्या मुखल्या सेवेक, तुमच्या मुखल्या मिसावाक आमी सर्व जैत मागता. आमी सुमेस्तांनी घट्ट तालयेचो आवाज आमच्या मोगाळ याजक बापांक दिवचो. जर तर हें घर उबें जालां तर जाल्यार ताच्या फाटल्यान सबरांची मिनत, सबरांचो वावर, सबरांची वावंट आनी सबरांनी घाम ह्या बांदपा खातीर ह्या घरा खातीर वरयलो आसा. मात्र न्ही ह्या कुटुंबाच्या काळजांत आज बगनां आसात, काळजांत बगनाचे उमाळे आसात आनी सबरांनी ह्या कुटुंबाक आदार दिला, सांगात दिला, पाठिंबो दिला ह्या घर उबे जावच्या संदर्भार. देखून ताका सुमेस्तांक काळजांतावन उपकार बावडच्याक तशेंच काळजांतावन देव बरें करूं म्हणच्याक आपल्या काळजांतली बगनां व्यक्त करच्याक मुखार येता. ह्या कुटुंबांतले दुसरें दू शांती मंतेरो तुमच्या मुखार घेवन आपल्या काळजांतली बगनां तशेंच उपकार बावडची उतरां ह्या वेदीचेर. Good evening, everyone. On behalf of my family, with a thankful heart and God's grace, I take this moment to appreciate everyone who made today's event a blessing. जर सर्वेस पर घर बांदिना तर बंद पेंसो वावर वेत. जर सर्वेस पर शहर राखिना पहारे घरांचो पहार वेत. वय मोगाचनो आज आमचे एक घर उबे जाला तर कंडी जावन हे देवानच उबे केला. देखून धन्या देवाक हांव पयले अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रत्येक रितीन पप्पा आनी मम्मींक तुमी ह्या घराक मस्त वावंट काडला. हांव फर्गमांत आसल्यार ह्या घराचें काम तुमी मुखारसून व्हेलां आनी तुमकांय देव बरें करूं. तशेंच तांकां साकार दिल्ल्या म्हज्या भयण्यांक प्रितीक, प्रेमाक आनी म्हज्या बायक लिडियाक, तशेंच म्हजे भाऊजी आसात विजय, विन्सेंट आनी रोशन,
तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्याक आजार जाल्ल्या आनी आमच्या कुटुंबांचेर व्हरतो अभिमान दवरून आयिल्ल्या सर विगाळ बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर आजार जाल्ल्या सर धर्म भयण्यांक सिस्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಕೆಲಸವನ್ನು ತುಂಬ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ನಿರ್ವಹಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದ. प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मोगाल पिलू धाडटूक आपल्या कुटुंबांच्या सांद्या बरी दीस रात म्हणलें की नासतना आमच्या वावराक आदार दिलाय. तुकाय देव बरें करूं. अशेंच आमी मुखल्या दिसांनी तुजो सहकार आमच्या वावरांत आमी आशेता. तशेंच आमचो माम आसा रोझारियो डिसोजा सदांच आमच्या कामांक सहकार आनी उत्तेजन दिवन हर एक पोटी आमच्या कामांक मार्गदर्शन आनी आमकां मेळोवंक येवन आसलो. मामा तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर कुटुंबादारांक वाड्यागारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली आय थँक ऑल द स्टाफ ऑफ सेंट अलोशियस गोंजागा स्कूल, इन्फेंट जीसस English medium school, Fatima English medium school, and Limans and friends from St. John's Research Institute, Bangalore. You all made my day more special. आमच्या अरेक कामांत प्रत्येक आणि परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या प्रितेश, जेसी, सुनील, जोसेफ भाऊजी आणि सजाऱ्यांचो हांव उपकार बावडटा. देव बरें करूं. ह्या कुटुंबाक सांगात दिल्ल्या आनी पाठिंबो दिल्ल्या सुमेस्तांक आपल्या काळजांत तावनो देव बरें करूं म्हूण सांगिल्ल्या ह्या घरचें दूं जावन आसचें शांती मंदिर तुमकांय आमी आभार मानता. तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक शांतीक आमी एका वातीक सरी करयत एक कॅन्डल आमी म्हणटा. ती कॅन्डल आमी पेटयत आसतना ती कॅन्डल करगता आनी उरल्यांक उजवाड दिता. तशेंच उरल्यांक उजवाड फांकयता. तेंच जिनी आमच्या शांतीची. कित्याक आपल्या कुटुंबा खातीर आपल्या भयण्या खातीर ताचें सर्वस्व ताणें दिल्लें आसा आनी सबार त्याग ह्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक जावन ताणें एकल्यानच केल्लो आसा आनी सांगात ताच्या आवय बापायक शांतीन दिल्लो आसा. देखून हांव म्हणटा तें एक जळची वात म्हूण सांगून हेरांक उजवाड ते दिता. देखून शांतीक हांव आभार मानता. सुमेस्त तर्फेन हांव मान बगयता. कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो सुमेस्तांचो भरपूर ताळयांचो आवाज शांतीक आमी आशेता. बरें मगाचे न्हू. आनी आतां ह्या घराक वा ह्या बांदपाक वावर केल्ल्या सर कामेल्यांक मान करचो, तांकां गौरव अर्पण करचो वेळ आतां. ನಾವೀಗ ಈ ಮನೆಯ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಎಲ್ರಿಗೂ ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಗೌರವಿಸಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಬಯಸ್ತೇವೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಹೆಸರನ್ನು ಕರೆಯುವ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ದಯಕರन यजमान आणि यजमानी मुखार येवचे. पहिल्यान पहिले आम्ही मान करता ह्या बनपाचो आर्किटेक्ट, ह्या बनपाचो इंजिनियर, ह्या बनपाचो डिझायनर, तशेंच सगळे प्लॅनिंग केल्लो आणि परचे दिसा म्हणसर तांचेच घर म्हूण सांगून तांणी ह्या घरा पासत सबार वावर तांणी केल्लो आसा आणि ते आसात ह्या बनपाचे हांवें उल्लेख केल्ले प्रमाणे मास्टर डिझायनर्स हांचो संस्थो आसा. मानेस्त ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ದಯಮಾಡಿ ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಶ್ರೀ ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಇವರಿಗೆ ವೇದಿಕೆಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುವುದು. ಹಾಗೆ ಅವರ ಮಗ ಇದ್ದಾರೆ ಮಿಸ್ಟರ್ ಶ್ರೇಯಾಂಕ್, ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಶ್ರೇಯಾಂಕ್ ಹಂಕೈ ಆಮಿ ಆಭಾರ್ ಮಾಡ್ತಾವ್, ದೇವ್ ಬರೆ ಕರು ಮಾಡ್ತಾವ್. ಹಾಗೆ ವಾರ್ಡ್ ಮೆಂಬರ್ ಇದ್ದಾರೆ ಶಿವರಾಜ್ ಅವರು, ದಯಮಾಡಿ ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಶಿವರಾಜ್ ಅವರಿದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಹಾಗೆ ಸಿಪಿಐ ಪಾರ್ಟಿ ಕೆದುಂಬಾಡಿ ಇದರ ಬ್ರಾಂಚ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಇದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಶರೀಫ್ ಅವರು ಇದ್ದಾರಾ ಇಲ್ಲಿ? ಓಕೆ, ಅವರು ಕೂಡ ಬಂದಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಇನ್ನು ಕೂಡ. ಹಾಗೆಯೇ
येदरो सांगासर उल्लेख केल्ले आसा मानेस्त स्टॅनी डिसोजा हे कुटुंब तांकां मोगान फिलुदाटो म्हूण आपयता. तांणी ह्या कुटुंबा खातीर जायतो वावर तांणी केला, सांगात तांणी दिला आनी ताच्याच कुटुंबा बरी तांणी ह्या कुटुंबाची जतन घेतली आसा. देखून मानेस्त स्टॅनी डिसोजा की एक कुटुंब आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा. तालयेचो आवाज दिवचो मानेस्त स्टॅनी डिसोजाक ह्या वेदीक आमी स्वागत मागचें. ಹಾಗೆ ಸಂಶೀರ್ ಹಾಗೂ ನಾರಾಯಣ ಪೂಜಾರಿ ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಹಾಗೆ ಮೇಸ್ತ್ರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ಪೈಲೆ ಮನೆಸ್ತು ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ಮೊಂತೇರೋ, ಮನೆಸ್ತು ಜೇಕಬ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಮನೆಸ್ತು ಸಂತು ಡಿಸೋಜಾ, मनेस्त लिओ डिसोजा देखरन फुडें येवचें तुमी आनी एक मोगाची काणीक तुमी स्वीकार करची. हागे श्रीमान दुजार ಅವರು, तशेंच मनेस्त वॉल्टी, मनेस्त स्टॅनी, मनेस्त ರಾಕೇಶ್ ಡಿಸೋಜಾ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಪುರುಷಾ, ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಕುಟುಂಬದಿಂದ ಒಂದು ಗೌರವವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. तालयेचो आवाज आमी सुमेस्तांक दिवचो. तांच्या बऱ्या मनाक ताच्या सेवेक आमी सर्व जैत मागचे. ಹಾಗೆ ಸೆಂಟ್ರಿಂಗ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ನಾಗರಾಜ್ ಪೂಜಾರಿ, ದೇವದಾಸ್ ಪೂಜಾರಿ, ಶಿವರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಶಿವರಾಮ. ಸೆಂಟ್ರಿಂಗ್ ಕೆಲಸ ನಾಗರಾಜ್ ಪೂಜಾರಿ, ದೇವದಾಸ್ ಪೂಜಾರಿ, ಶಿವರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಶಿವರಾಮ, ನಿಮಗೂ ಕೂಡ ಧನ್ಯವಾದ. आज तुमकां एक काम आसा. घरावेच्या पयलें घराच्या भायर आनी भितर कितले लायट्स आसा म्हूण तुमी कावंट करीचे. मिनीचर न्ही, मिनीचर कावंट केल्यार 2 दीस जाय पडत, पूण घराचे लायट्स कितले आसा म्हूण तुमी कावंट करीचे. कित्याक भोव अपुरबाचे लायटिंगाचे वावर केल्ले आसात. NR इलेक्ट्रिकल्स हाचे संगाती आसात मनेस्त रोहन डिसोजा, प्रकाश डिसोजा, प्रवीण मोंतेरो आनी मनेस्त रायन डिसोजा. तुमी मुखार येवन एक मोगाची काणीक, उडासाची काणीक तुमी वेदीचेर स्वीकार करच्याक विनंती. तांकांय भरपूर तालयेचो आवाज. तशेंच पेंटिंगाचे वावर केल्ले, पेंटिंग ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ಪ್ರಶಾಂತ್, ವರುಣ್, ಅನಿಲ್, ಪ್ರದೀಪ್, ಕಿಶೋರ್, ಹರ್ಷಿತ್ ಹಾಗೂ ದಿನೇಶ್. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೆಲಸ ಪ್ರಶಾಂತ್, ವರುಣ್, ಅನಿಲ್, ಪ್ರದೀಪ್, ಕಿಶೋರ್, ಹರ್ಷಿತ್ ಹಾಗೂ ದಿನೇಶ್. तशेंच सिलिंगाचे वावर केल्ले आसात मनेस्त जोझफ अश्वित कुटिना. तांकांय आमी आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा. तांणी मुखार येवन एक मोगाची काणीक स्वीकार करच्याक विनंती. सिलिंगाचे काम केल्लो मनेस्त जोझफ अश्वित कुटीन हांगासर आसा. तांकांय देव बरें करूं. ग्रेनेटाचे काम केल्ले आसात. ग्रेनेट ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ರಾಜ್ಕುಮಾರ್, ರಾಹುಲ್ ಹಾಗೂ ಅಮಿತ್. ನಿಮಗೂ ಕೂಡ ಧನ್ಯವಾದ. ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಹಾಗೆ ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕೇಶನ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು ಸೀತಾರಾಮ್ ಹಾಗೂ ನವೀನ್. ಸೀತಾರಾಮ್ ಹಾಗೂ ನವೀನ್, ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. तशेंच हेर वावर केल्ले आसात मनेस्त अरुण डिसोजा, श्रीमान रमेश, श्रीमान वामन, मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंबा सोबत आसा मनेस्त जोझफ मोंतेरो.
तुम्ही मुखार येवन मोगाची काणीक तुम्ही स्वीकार करची. अरुण डिसोजा, मनेस्त रमेश, वॉमन, रॉबर्ट डिसोजा ಹಾಗೂ ಜೋಸೆಫ್ ಮೊಂತೆರೋ. कार्पेंटरीचे वावर केले आसात. मनेस्त विक्टर डिसोजा, राजेश, नारायणा ಹಾಗೂ ದಿನೇಶ್. ಕಾರ್ಪೆಂಟರ್ ಆಗಿ ಸಾಥ್ ನೀಡಿದವರು ವಿಕ್ಟರ್ ಡಿಸೋಜಾ, ರಾಜೇಶ್, ನಾರಾಯಣ ಹಾಗೂ ದಿನೇಶ್. सगळे ट्रान्सपोर्टेशन सबार वस्तू हाडचे वरची व्यवस्था केली आसा. हरीश ಅವರೊಂದು ಟೆಂಪೋ ಇದೆ, ಹರೀಶ್ ಅವರದು. ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟೇಷನ್ ನ ಎಲ್ಲಾ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ತಗೊಂಡವರು ಶ್ರೀ ಹರೀಶ್ ಅವರು. तशेंच हेर रितीन या कुटुंबाक सांगात दिल्ले आसात. मनेस्त प्रितेश डिसोजा, तुम्ही मुखार येवचे. तशेंच मनेस्तीन जसिंता मोंतेरो, तुम्ही त्या करून मोगाची काणीक स्वीकार करची वेदीचेर. मनेस्तीन मीरा मोंतेरो आणि या बनपाक जाय आसली जेल्ली सप्लाय केल्लो मनेस्त नागेश, ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಶ್ರೀಮತಿ ಸುಂದರಿ ಹಾಗೂ ಆಸ್ಟನ್ ಮೊಂತೆರೋ, ಪ್ರಿತೇಶ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಜಸಿಂತಾ ಮೊಂತೆರೋ, ಮೀರಾ ಮೊಂತೆರೋ, ನಾಗೇಶ್, ಸುಂದರಿ ಹಾಗೂ ಆಸ್ಟನ್ ಮೊಂತೆರೋ. येस, तालयेचो आवाज सर्व कामेल्यांक तांच्या मुखल्या वावराक आमी सर बरें मागता आनी तांकां आमी बरें आशेता. देव बरें करूं द्या करून विधी रस्ते सुमेस्तांनी तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. बरे मगाचे न्हू. इतल्यार या कार्याचे फॉर्मल कार्य हांगासर संपता आनी मुखल्या वांट्यांत मुखल्या भागांत थोडे मनोरंजन, नाच तशेंच गेम्स हांगासर आसतले. ह्या सर्व संगतींनी ह्या सर्व वांट्यांत तुमी सुमेस्तांनी भागीदार जायचे म्हूण तुमचे लागीं विनंती आसा. आमी मुखल्या वांट्याक वेच्या पयले संभ्रमाच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक हांव विनंती करता. माणतीक बाप एडविन कोरिया, तुमी फुडें येवचें. आयल्या सुमेस्तांक देखील मुखार येवन संभ्रमाच्या जेवणाचेर तुमी आशिर्वाद मागच्याक तुमचे लागीं विनंती. आमी सुमेस्तांनी उबे रावचें संभ्रमाच्या जेवणाचेर आशिर्वादाक. मोगाळ सर्गीच्या बापा, आयच्या ह्या संजेर आमकां लादीन तशें एम्मे बाय हांच्या घराच्या उक्तावणाचे संतोशांत तुवें आमकां वांटेली केलाय. ह्या कुटुंबाक एक अपूर बायचें घर तुवें फावो केलाय. सबार रितीनी तांकां तुवें राखलाय, सांबाळलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आनी आमी आतां सेवंकवेच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आमकां सर्वांक तुज्या माया मोगान तूं एकवटाय. हें जेवण सेवल्ल्या द्वारे आमकां सांगता तूं हाडटाय. आमच्या जिविताक आत्मी घटा आनी आमी ह्या गटायन आसतना तुज्या राजा पासत वावरूंक, तुजी खुशी करून जियोंक आनी आमी एकामेकाचें बरेंपण आशेवन एकामेकाचो मोग करून जियोंक आमकां तुज्या कृपेन बर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. देव बरें करूं. माणतीक बाप एडविन कोरिया, तुमकां संभ्रमाच्या जेवणाचेर तुमी आशिर्वाद मागिल्ल्याक आमी सुमेस्तांनी आमची बसका आमी स्वीकार करची. बरें मगाचे न्हू. कार्य मुखार सरत आसतना एक शायरी हांव तुका सुमेस्तांक सांगूंक कशी व्हरता. ती शायरी हांव सांगतना तुमी सुमेस्तांनी कितें म्हणचें, कितें म्हणचें. येस, वा वा म्हणचें आनी तुमी म्हाका सांगात दिवचो. शायरी अशी आसा, कोणें सिरियस जावचें न्ही, कित्याक ही फकत शायरी मात्र. हांव तुमचे लागीं एक सवाल विचारता. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना
दोगांक आमी राग हाडनो जोगय. हांवें पयलींच सांगलां सिरियस जावंक ना म्हूण. ओके दोगांक हांवें दोगा व्यक्तींक म्हूण सांगो ना दोगांक कोण ती गेस करियेत तुमी. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी दोगांक आमी राग हाडनो जोगय. ओके आनी दोगां आसात आमकां रसतलो रसनार आनी आमकां ट्रीट करचो धाकटेर. आमकां रसतलो रसनार आनी आमकां ट्रीट करचो धाकटेर. कित्याक म्हळ्यार वा वा सांगिजे. ओके कित्याक म्हळ्यार जर तर देवाक राग आयलो तो आमकां धाकटेर सरशीन धाडटा. जर तर देवाक राग आयलो तो आमकां धाकटेर सरशीन धाडटा. जर तर देवाक राग आयलो तो आमकां धाकटेर सरशीन धाडटा. आनी जर तर ह्या धाकटेराक राग आयलो तो आमकां शीदा देवा सरशीन धाडटा. आनी जर तर ह्या धाकटेराक राग आयलो तो आमकां शीदा देवा सरशीन धाडटा. आनी आतां तुमकां खंयसर हांव धन्ना कित्याक कार्याचे कारभारी आयते आसात. RC रॉड्रिगस केटरर्स तुमकां सुमेस्तांक घेवन येतात. सॉफ्ट ड्रिंक्स आनी स्टार्टर्स ओर्चो रॉड्रिगस केटरर्स.
बरे मगाचे नाव ಕಾರ್ಯಾಚೆ ಪहिले ಗೇಮ್ ಅವು ಅನೌನ್ಸ್ करता फर्स्ट ಗೇಮ್ ಅನ್ನು ಅನೌನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಆನಂತರ ಒಂದು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಸ ಪೈಲೋ ಗೇಮ್ ಕಿತ್ತೆ ಮಳ್ಳಾರೆ ನಿಮ್ಮ ಪರ್ಸ್ನಲ್ಲಿ ಮೊಬೈಲ್ನಲ್ಲಿ ಆಗಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಪರ್ಸ್ನಲ್ಲಿ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಅಮೌಂಟಿನ ಬಿಲ್ ಇದ್ರೆ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಅಮೌಂಟಿನ ಬಿಲ್ ಯಾರ ಹತ್ರ ಇದೆಯಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ಮುಂದೆ ಬಂದು ನೀವು ಪ್ರೈಸ್ ಅನ್ನು ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ನಿಮಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡುವ ಮುಂಚೆ ನಿಮಗೆ ಆ बिल हुडकलिके ಒಂದು 3 मिनिट्स टाइम ಇದೆ तुमका 3 मिनिटाचो अवकाश आसा ते बिल तुम्ही सोदून तुम्ही मुखार येवचे आणि उपरांत तुम्ही या विधीचेर प्राइस तुम्ही डिक्लेअर करच्याक तुमचे लगी उपकार मागता तशेंच या विधीचेर एक अपुरबायस सोबीत नाच सादर करच्याक आम सुमेस्तांक नाचपदवारी खुशी करच्याक आम सुमेस्तांक नाचपदवारी दादोशी करच्याक दोगा सल्यो या विधीक येवच्याक आयती आसात कोणाचे हात रिते आसात गट्ट ताळयांचो आवाज दिवचो या वेदिक आमी स्वागत मागचे समांता डिसोजा आणि रियोला डिसोजा या अपुरबायच्या वेदीचेर एक अपुरबायचो सुबीत मजेदार नाच सादर करणं आमा सुमेस्तांची काळजां मनां जिखच्याक तुझ्यावर थांबून माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे या या हे टक टक दे करो सावरिया टक टक दे करो सावरिया मुझे ढीठ कर दिया तू है सोडे की बोतल मैं बंटा तेरा मैं तो हैंडल करूं हर घंटा तेरा मेरे दिल के मोबाइल का तू अनलिमिटेड प्लान हो गया मैं तेरा हाय रे जबरा फैन हो गया मैं तेरा हाय रे जबरा फैन हो गया तो तुझे देखते ही दिल में ठंडन हो गया मैं तेरा हाय रे जबरा फैन हो गया इश्क में तेरे अनाउंस कर दिया ओ तेरे लिए दुनियों का बाउंस कर दिया जब से मिला तेरा साया भाया मुझे हर बार तू भाया लाया सपने हजार तू लाया ऐसे ऐसे हाँ ऐसे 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 तेरी गोदी का पिल्लो बना के सो जाऊं हाँ, कहते आए हम तो फरवरी से निकलो कभी डार्लिंग चंदेरी से तनिक आओ कभी हवेली पे Gelong budon Rosalina Rosalina Kita makatunggo morena Sapna tuji ni dokdina Oh seko ina kama ina ka Oh Rosalina माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो
Bu apurbaयच्या नासपान आमा सुमेस्तांक खुशी केल्ल्या आमा सुमेस्तांक ददुशी केल्ल्या आमा सुमेस्तांक बसले गडेस नासयल्या समांता डिसोजा आणि रियोला डिसोजा आमी सुमेस्तांनी आमचे हात रिते असल्यार गट्ट तालयांचो आवाज. बरें, बॅक टू द फर्स्ट गेम. ಪ್ರಿಂಟೆಡ್ ಬಿಲ್ ಜಾಂಗ್ ಜೈ ಬಿಲ್ ಪ್ರಿಂಟ್ ಆಗಿರಬೇಕು, ರಿಸಿಟ್ ಆಗಲ್ಲ, ಓನ್ಲಿ ಬಿಲ್ ಮಾತ್ರ. ಯಾರ ಹತ್ರ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಅಮೌಂಟಿನ ಬಿಲ್ ಇದೆಯಾ ಬೇಗನೆ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಅನ್ನ ಕ್ಲೇಮ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. खंयचेय बिल जाता, बिल्डिंगाचे बिल जाता, ग्रेनेट बिल जाता, कार्पेंट्री वा फर्निचराचे बिल जाता, भांगाराचे बिल जाता, केटरिंगाचे बिल जाता. येस, बेगीन. ಓಕೆ, ಎಲ್ರಿಗೂ ಗೇಮ್ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಓಕೆ, ಗೇಮ್ ಏನಂದ್ರೆ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಅಮೌಂಟ್ ನ ಬಿಲ್ ಯಾರ ಹತ್ರ ಇದೆಯಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಇಸ್ ಲೆಸ್ ಅಮೌಂಟ್ 2790. ಓಕೆ, ರಿಸಿಪ್ಟ್ ಆಪುಜಿ ಎಸ್ ಬಿಲ್ ಮಾತ್ರ. ಓಕೆ, ಮೂಲಂಜಿ ಬಿಲ್ ಉಂಡು. ಎಸ್, ಕ್ಯಾನ್ ಎನಿವನ್ ಗೆಸ್? ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಇಸ್ ಓಕೆ 7900 ಇಸ್ಕಾಲचे ಫೀಸ್ ಬಂದಿಲ್ಲ ರಿಸಿಪ್ಟ್. ओके, हांगासर एक बिल आसा 1077. ओके, हांगासर एक बिल आसा आमच्या अशोकाचे. ओके, हे तुझे न्ही, तुझे हांगा आसा बिल. येस, हांगा रावचे. कोणी गेस करेत गी आमच्या बेनकर अशोकाचे कितले अमाउंटाचे बिल म्हणून सांगून? कॅन एनीवन गेस? ओके, मांडवी मोटर्स प्रायव्हेट लिमिटेड. गाडी कान गेली गे? काय आसा गाडी? हां, ओके. आणि हांगा विशय कितें म्हळ्यार तांणी आदली गाडी एक्सचेंज केल्ल्यान बिल्लिल्ले उणें आसा, नातर बिल्ल कंडापटे जाते. ओके, आदले एक्सचेंज अमाउंट तूं लेस केला आनी टोटल अमाउंट आसा 4,75,924. ಇರ್ನ ಏತಮ್ಮ ಬಿಲ್ 5 ಲಕ್ಷ ಮನಿ ಉಂಡಾ? ಓಕೆ, ಎಸ್, ಕೈಂಡ್ಲಿ ಗೋ ಬ್ಯಾಕ್. ಓಕೆ, ಎಸ್, ಮುಂದೆ ಇರ್ನ ಬಿಲ್ ಮೂಲ ನನೊಂಜಿ ಬಿಲ್ ಉಂಡು. ಗೆಸ್ ಮಲ್ಪುಲಿಯಾ ಅಮೌಂಟ್? ಓಕೆ, ಅಮೌಂಟ್ ಈಸ್ 9,49,176. 9,49,176. ಓಕೆ, ನೆತ್ತೆ ಆಕ್ಚುಲಿ ಗಾಡಿದ ಅಮೌಂಟ್ ಉಂಡು 8,28,975. ಮೇರೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಪೇ ಮಲ್ತಿನ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಅವ್ರ GST ಈ ಕಾರಕ್ಕೆ 1,20,20,201. 1,20,201 is the GST and total amount is 9,49,176. ನಾವು ತುಮಚತ್ತಿಗೆ येस, प्राइस दियांगे आम्ही. ओके, मनेस्तीन रूपा डिसोजा या गेमाची विजेतीन तुमचे हात रिते असल्यार गट्ट तालयांचो आवाज रूपा डिसोजा या गेमांत विन जाल्याक कंग्रॅच्युलेशन्स. विगिन्स अनेक गाडी कान गिया प्राइस म्हणल्या खुशेंत. बरे, कार्याचो मुखलो डान्स आसा. कार्याचो मुखलो डान्स आसा आनी मुखलो डान्स ह्या विधीचे सदर करच्याक 4 जाणां चलयो येवच्या कायती आसात. ನಂದಿನಿ, ಸ್ವಾತಿ, ಶರಣ್ಯ ಹಾಗೂ ರಿಷಿಕಾ ಇವರಿಂದ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಈ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಜೋರಾಗಿ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಇವರಿಗೆ ವೇದಿಕೆಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುವುದು. ನಂದಿನಿ, ಸ್ವಾತಿ, ಶರಣ್ಯ ಹಾಗೂ ರಿಷಿಕಾ ಟು ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಅ ಲವ್ಲಿ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಆನ್ ದ ಸ್ಟೇಜ್.
थोड़ी होने ते बदमाशी तो गिरनी दे बिजलियां हाँ बिजलियां हर जख्म को दिल राजी तेरे संग करना है मूव बेबी विद द बेस्ट मी एंड यू बन जाए रोज से रोज मैं क्या ना कर दूं बेताबी होने लगी बदमाशी थोड़ी थोड़ी है ओवर जो तेरा हुआ धमा I got tetema oh mama tetema gimme tetema oh mama tetema show me like a cinema oh mama tetema sugar honey tetema oh mama tetema hi mama tetema oh mama tetema gimme tetema oh mama tetema show me like a cinema oh mama tetema sugar honey tetema oh mama tetema hi donne tetema oh mama tetema tipo tetema oh mama tetema hi donne tetema oh mama tetema sugar chini tetema oh mama tetema hi donne tetema oh mama tetema tipo tetema oh mama tetema hi donne tetema oh mama tetema sugar chini tetema oh mama tetema na pudicha pudum pudina siricha vanavadi nan paadum paattukku tol paraini साहिबा आए घर काहे ना ऐसे तो सताए ना देखूं तुझको चैन आता है साहिबा नींदे वींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा ही ये पल की गवाही है हम रातों में रह गए जो वादे किए सारे बस बातों में रह गए बातों बातों में ही ख्वाबों ख्वाबों में ही मेरे करीब है तू तेरी तलब मुझको तेरी तलब जाना हो तू कभी रूबरू शोर शराबा जो सीने में है मेरे कैसे बयां मैं करूं हाल जो मेरा है मैं किसको बताऊं मेरे साहिबा दिल ना किराए का थोड़ा तो संभालो ना नाजुक है ये टूट जाता है साहिबा नींदे वींदे आए ना रातें काटी जाए ना तेरा ही ख्याल दिन रहना आता है
நீ துடிக்கிறியே என் அழகிய வயசுல நீ படுக்கிறியே என் மெதுவாய கழுத்துல நீ மணக்கிறியே இது அதுதானா ಮನಗಳು ಸೇರಿದರೆ ತುಂಬಿದ ಮನೆಯಂತೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಗೂಡು ನಾವೆಲ್ಲ ಬೇರೆಯಾದರೆ ಬಲವಿಲ್ಲ ಜೇನಿನ ಗೂಡು ನಾವೆಲ್ಲ ಬೇರೆಯಾದರೆ ಜೇನಿಲ್ಲ बरें मोगाचें घर पळोवंक अवकाश मागीर आमी दिता त्या कारण तुमी सकट घरा भितर गेल्या मटवांत कार्य कोन्नात देखून हांगासर कुटुंबाची विनंती आसा सगळें कार्य जाल्या उपरांत तुमी घर पळयचें अशें म्हूण सांगून कित्याक आमी सगळ्या कार्यांत वांटेली जावचें आसा देखून सुमेस्तांनी उडासान दवरचें घर पळोवंक आमी मागीर अवकाश दिता हांगासर ह्या वेदीचेर भोव अपुर्बायन नाचदार केल्ल्या 4 जणांक नंदिनी स्वाती शरण्या तशेंच ऋषिकाक आमी घट्ट ताळयोचो आवाज दिवचो तांकां देव बरें करूं म्हणचें बरें जेवणाक यांग आमी कालें करया जेवण कितल्या वरार कितल्या वरांक यांगी ओके जेवणाचो टायम म्हाका 9 o'clock सांगला कित्याक म्हळ्यार जेवणाची गाडी वाटेर कैंगी शिरकाल्या देखून जेवण आयल्या उपरांत आमी हांगास कार्यांत आमी वांटेली जावच्याक रिक्वेस्ट केल्ले आसा कित्याक आनी जेवणाची गाडी येवन पावना देखून तुमच्या सोंसणीकायेक आमी मान बागयता तुमी त्या कर्ण कार्य वीक्षण कर्ण आनी गेम्स आसात प्रायज दरबस्त केल्यात दरबस्त प्रायज आसा देखून गेम्स आमकां करूंक अवकाश आसा तशेंच वी हॅव द नेक्स्ट गेम बिफोर गोइंग टू द नेक्स्ट गेम आमचे मध्य अनेक व्यक्ती आसा आयच्या कार्यांत वांटेली जावच्याक KSEB म्हणजे ಕೇರಳ ಸ್ಟೇಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಬೋರ್ಡ್ ಇದರ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಇದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀಮಾನ್ ನಂದಕುಮಾರ್ ಅವರು ದಮಾಡಿ ಒಮ್ಮೆ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಅವರಿಗೆ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುವುದು ನಂದಕುಮಾರ್ ಅವರು ಕೇರಳ ಸ್ಟೇಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಬೋರ್ಡ್ ಇದರ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದ ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನೀವು ಬಂದಿದ್ದಕ್ಕೆ ಬರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗೇಮ್ ಅಸ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗೇಮ್ ದಾದ ಪಂಡ ನಿಕ್ಲೆಕ್ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ರೆ ಅವಕಾಶ ಉಂಡು ಏರ್ ಜೋರಾದ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ವೆರ ಹೈ ಪೋಡ್ ಮಾತ್ರ ವಿಸಿಲ್ ನಿಕ್ಲನ ಬೊಕ ಕ್ಲೀನ್ ಬರೋಡು ಫಿನಿಶಿಂಗ್ ಏರ್ ಹೈ ಆದ ಜೋರಾದ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ವೆರ ಅಕ್ಲೆ ಕೊಂಜಿ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಡಿನಿ ಸೊ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ನ ದುಂಬು ಎರಡು ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ನೀವು ಎದ್ದು ನಿಂತು ವಿಸಿಲ್ ಆಗಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಯಾರ್ದು ವಿಸಿಲ್ ಜೋರಾಗಿ ಕೇಳಿಸ್ತದೆಯಾ ಯಾರ್ದು ವಿಸಿಲ್ ಹೈ ಹೋಗುತ್ತಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಯುವರ್ ಟೈಮ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ಸ್ ನೌ ಎದ್ದು ನಿಂತು ನಂತರ ನೀವು ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಫಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಯಾರಿಗೆ ಎಸ್ ಲೇಡೀಸ್ ನವರಿಗೆ ಕೂಡ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸಹ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ಹಾಗೆ ಗಂಡಸರಿಗೆ ಕೂಡ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ಎಸ್ ಫಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಎಸ್ ಎದ್ದು ನಿಂತು ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕಿದವರು ಮಾತ್ರ ಈ ಗೇಮ್ ನಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಬಹುದು ಫಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಯಾರಿಗೆ ಎಸ್ ಓಕೆ ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಒಂಜಿ ಚಾನ್ಸ್ ಆಂಡ್ ಅವಳು ಎಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಓಕೆ ಅನೌನ್ಸ್ ಮಲ್ತಿ ಬೊಕ್ಕ ಪಾಡ್ನಿ ವಿಸಿಲ್ ಎಸ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಚಾನ್ಸ್ ತುಮ್ಕಾ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಏರೆಗೆ ಎಸ್ तीसरा सा सुमेश तका बोलोंशे हांगासर मुखार ओके थँक्यू सो मच
ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಎರಿಕ್. ಕೈ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಮತ್ತೆ ವಿಸಿಲ್ ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ನಿಮಗೆ. ಓಕೆ, ದೇರ್ ಲಾಸ್ಟ್ ಪರ್ಸನ್ ಯು ಟು ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್. ಎಸ್, ಓಕೆ, 4 ಚಾನ್ಸ್ ಆಂಡ್ 2 ಫ್ರಮ್ ದಿಸ್ ಸೈಡ್, 2 ಫ್ರಮ್ ಫ್ರಂಟ್. ಎಸ್, ಯೆಲ್ಲೋ ಶರ್ಟ್. ಓಕೆ, ಇದು ನಿಕ್ಲು ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ಬಾರು. ಇದು ಪ್ರೈಸ್ ಏರಿಕ್ ಅನ್ಕೊರ್ಪು ನಾನು ನಿಕ್ಲು ಅಂಚೆ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಂಡ ಕುಲ್ದೊಂದು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಏರಿಗೆ. ಓಕೆ, ಏಕೆ ಇಮ್ಮೇಡ್ದು ವಿಸಿಲ್ಕೆ ನೋಡು ಏನಂತ ಗೊತ್ತಾಪ ಜಿಂಕ್. ಓಕೆ, ಸೊ ಇತ್ತೆ ಏರ್ ಮಾತ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ದಿರ ಮಾತ್ರ ಎದುರು ಬಲಿದೆ ಪಂಡ ಇತ್ತೆ ಪ್ರೈಸ್ ಕೊರ್ರೆ ಕನ್ಫ್ಯೂಷನ್ ಆತಂಡೆ. ಸೊ ಏರ್ ಮಾತ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ದಿರ ಅಕ್ಲಿಕ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ರೌಂಡ್ ಫೈನಲ್ ರೌಂಡ್ ಉಂಡು. ಓಕೆ, ಫೈನಲ್ ರೌಂಡ್ ಏರ್ ಎಡ್ಡೆ ಪಾಡ್ದು ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ಬೇರ ಅಕ್ಲಿಕ್ ಪ್ರೈಸ್ ತಿಕ್ಕು ನಂಚಿನ ಅವಕಾಶ. ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಎಸ್, ಮನಿ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ಅವಕಾಶ. ಮನಿ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋದ ನಂತರ ನಿಮ್ಗೆ ನಾವು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿ ಕೊಡ್ತೇವೆ ಮನಿ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ. ದಯಮಾಡಿ ನೀವು ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಎಸ್, ಮುಖಾರೆ ಮುಂಚೆ. ಎಸ್, 1 ಪರ್ಸನ್ ಇರು ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ತಾರಾ ಅಂತೂ ಈಜಿರೇಗ. ಎಸ್, ಅಂಚಿಡ್ದು 2 ಜನ. ಓಕೆ, ಇತ್ತೆ ಫೈನಲ್ ರೌಂಡು. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಅ ಫೈನಲ್ಸ್. ನೆಟ್ ಏರ್ ಕ್ಲೀನ್ ಆದ ವಿಸಿಲ್ ಪಾಡ್ಬೇರ ಅಕ್ಲೇಕ್ ಪ್ರೈಸ್ ತಿಕ್ಕು ನಂಚಿನ ಅವಕಾಶ. ಓಕೆ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಚಾನ್ಸ್ ಇಸ್ ಜಿ. ಒಂಜೇ ಚಾನ್ಸ್ ಹೈ ಪೋಡ್ ವಿಸಿಲ್ ಅಂಚನೆ ಶಬ್ದಲ ಜೋರ್ ಬರೋಡು ಬೊಕ ಕ್ಲೀನ್ ಫಿನಿಶಿಂಗ್ ಬರೋಡು. ಸ್ಟಕ್ ಆರಿ ಇಜ್ಜಿ ಗಾಳಿ ಬರ್ರೆ ಇಜ್ಜಿ ಜಾಸ್ತಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ 1 2 3 4 5 6 7 8. ಓಕೆ, अरेक फर्स्ट चान्स. यस, सुमेसने आयकोनचे तुम्ही बसली जड्जेस तुम्ही जड्ज करूंक आसा कोणाचे विसील बरें येता म्हूण सांगून. सो फर्स्ट चान्स. यस, ओके, बरें जालें मू. सो क्लॅप्स दिया ताका आमी बरें मागया. ओके, नेक्स्ट चान्स मेरेक. ओके, सो इर गेम उडुल्लार नल्ला. ओके, तुम्ही देखील पाठी वेचे. ओके, नेक्स्ट चान्स इरेक. ओके, सो इर्ला ಔಟ್ ಆಪರ್ ಆರ್ ಗೇಮ್ ಉಡುಲ್ಲೇರು. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಇರೇಕ್. ಎಸ್, ಇರ್ ಗೇಮ್ ಉಡುಲ್ಲಾರು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಇರೇಕ್. ಇರ್ಲ ಉಲ್ಲಾರು. ಎಸ್, ಆರ್ಲ ಗೇಮ್ ಉಡುಲ್ಲೇರು. ಓಕೆ, ಇತ್ತೆ ಇರೇಕ್ ಚಾನ್ಸ್. ಓಶತ್ ಲಂಬ ಗೆಲ್ಲಾರು ತುಮ್ಕಾ ಪ್ಲಸ್ ಪಾಯಿಂಟ್. ಓಕೆ, ಲಂಬ ಗೆಲ್ಲೆ ಪುನ್ ಕ್ಲೀನ್ ಯೋನ ಫಿನಿಶಿಂಗ್. ಯು ಆರ್ ಸ್ಟಿಲ್ ಇನ್ ದ ಗೇಮ್. इरेक चान्स. यस, सो तुम्ही आउट जातात. ओके, अरेक चान्स. यस, आर्ना क्लीन बतंड. ओके, इते ಒಂಜಿ ರಡ್ ಮೂಜಿ ನಾಲ್ 5 ಜನ ಉಲ್ಲೇರು. ಓಕೆ, 5 ಜನ ಇಕ್ಲೆಕ್ ಕುಡ ಅವಕಾಶ ಉಂಡು. ನೆಟ್ ಕ್ಲೀನ್ ಬರೋಡು. ಓಕೆ, ನೆಟ್ ಗಾಳಿ ಜಾಸ್ತಿ ಬರ್ರೆ ಇಜ್ಜಿ. ಓಕೆ, ಕ್ಲೀನ್ ಬರೋಡು ಬೊಕ ಹೈ ಪೋಡ್ ಏರ್ನ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಹೈ ಪೋಪುಂಡ ವೇರಿಯೇಷನ್ ಮಲ್ಪೆರಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಉಂಡು ಡಿಫರೆಂಟ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಪಾಡುಲಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಫಸ್ಟ್ ಚಾನ್ಸ್ ಮುಲ್ತಿರ್ದು. ಎಸ್, ಓಕೆ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಚಾನ್ಸ್. ಜಡ್ಜಸ್ ಟು ಮೀ. ಎಸ್, ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್. ಓಕೆ, मेरेक. येस, ते आउट जाले. ओके, तुम्ही आउट जाल्यात. ओके, इरेक चान्स. ओके, लास्ट चान्स. ओके, अर्ना ई रौंड डोंते फेल आंड. ओके, एकाड एड्डे तिनिरना द्यापंड इतले इंडिया लास्ट टाइम वर्ल्ड कप मात मैच विन आयर फाइनल सोतियर अंच फाइनल पोंडला प्राइज इज्जी पंड कप को पोपु जगलेग. ओके, सो यू आर आउट ऑफ द गेम. ओके, इते इते ಮೂಜಿ ಜನಕ್ಲೇಟ್ इते वोटिंग इते वोटिंग अरेक सपोर्ट मल्पनक्लु ಒರಿಯಕ್ಕೆ ಒಂಜೆ ವೋಟ್ ಮಾತ್ರ. ಒರಿಯಕ್ಕೆ ಒಂಜೆ ವೋಟು. ಅರೇಕ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಲ್ಪನಕ್ಲು ಕೈ ಮೆತ್ತು ಮಲ್ಪಲೆ. ಓಕೆ, ಎಸ್, ಪಂಡ ಅರ್ನ ಎಡ್ಡೆ ಬೈದನ್ ವಿಸಿಲ್. ಓಕೆ,
इथे निकले वोट पाडरे ಅವಕಾಶ ಇಜ್ಜಿ ಓಕೆ ಮೇರೆಕ್ ವೋಟ್ ಪಾಡ್ನಕ್ಲು ಕೈ ಮಿತ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಓಕೆ 3-4 ವೋಟ್ಸ್ ಓಕೆ ಮೇರೆಕ್ ವೋಟ್ ಪಾಡ್ನಕ್ಲು ಓಕೆ ಒಂಜಿ 10 ವೋಟ್ಸ್ ಅಂಚೈನೆಟ್ ಗೇಮ್ ಈಸ್ ಜಸ್ಟ್ ಫಾರ್ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟ್ ಪರ್ಪಸ್ ಅಂಚೈನೆಟ್ ಮೇರೆಕ್ ಪ್ರೈಸ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಆಸ್ ಪರ್ ದ ವೋಟ್ಸ್ ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಷನ್ಸ್ तुमका better luck next time. Thank you so much for taking part in the game. Irna Pudar? Yes, Sunil Pais ya game aso विजेते. Congratulations पर भी उल्लास आणि अभिनंदन. तालियों से आवाज सुनील पाइस. कार्यासो अक्रेसो नाससा आणि अक्रेसो नासदर करचाक या वेदिकावर स्वागत मागता मेलिशा डिसोजा ताळयांचो आवाज देऊन सो मेलिशाक या वेदिकामी स्वागत मागचे ताचे तावनो एक अपुरबायसो नास आमा सुमेस्ता खातीर या सुबित वेदीचेर भरपूर ताळयांचो आवाज या सलयेक आमी दिवन सो अपना बना ले मुझे प्यार से सीने से लगा के रख करे जिया थक थक दूर नहीं रहना यार से जब मुझसे प्यार उठे पायल के घुंघरू टूटे ओ नाच के मना पिया रे खन खन चूड़ी खन के रघुवीर तेरे बन के तू रांझा मेरा जिया रे Yeah, yeah. Hey, tuck, tuck, de karo.
என் மெய்யழகல்லே என்ன சுடல்லே तुमकां सुमेस्तांक मिलिशाचे डॅन्स रुसले आनी पसंत जाले तर फकत क्लॅप्स मात्र न्ही कोणाक विसील मारूंक येता आनी गट्टी विसील मारचें तशेंच जोर आवाज करचो आयच्या डॅन्स भोव अपुरबायन सादर केल्ल्या मिलिशा डिसोजाक देव गो येस थँक्यू सो मच देव बरें करूं तुमच्या गमनाक आमलेट काउंटर तशेंच पानीपुरी काउंटर ओपन आसा जेवणाचे काउंटर हांवें सांगल्या प्रमाणे एक्झॅक्टली 9 o'clock ओपन जाता कित्याक जेवण अनलोड जाले मात्र ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ 9 ಗಂಟೆಗೆ ಓಪನ್ ಆಗುತ್ತೆ ಆಮ್ಲೆಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಹಾಗೂ ಪಾನಿಪುರಿ ಕೌಂಟರ್ ಓಪನ್ ಇದೆ ದಯಮಾಡಿ ನೀವು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಲಾಸ್ಟ್ ಗೇಮ್ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಈ ಗೇಮ್ ನಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಬೇಕು ಗೇಮ್ ಏನಂದ್ರೆ ನಾನು ನನ್ನ ನೋಟ್ ಪ್ಯಾಡ್ ನಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ನಂಬರ್ಸ್ ಬರೆದಿಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ ನನಗೆ ಬೇಕಾದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಾನು ನಂಬರ್ಸ್ ಕರೆಯುವಾಗ ನೀವು ಆ ದಿವಸ ಹುಟ್ಟಿದ್ರೆ ನೀವು ಔಟ್ ಆಗ್ತೀರಿ ಸಿಂಪಲ್ ಗೇಮ್ ಲಾಸ್ಟ್ ತನಕ ಯಾರು ಔಟ್ ಆಗಲ್ವಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಯಾರು ಅಲ್ಲಿ ಕೌಂಟರ್ ಹತ್ರ ಇದ್ದೀರಾ ನೀವು ಕೂಡ ಗೇಮ್ ನಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಕೂತವರು तशेंच कोण घरा भितर आसा तुमी देखकर गेमांत भाग घेवचे आनी हांगासर म्हजे वाटेन तुमी उलोवंक आसा यू कॅन गेस द नंबर्स तुमी त्या दीस जल्मल्यार तुमी ಔಟ್ जातात बसचे ಯಾರು ಲಾಸ್ಟ್ ತನಕ ಔಟ್ ಆಗಲ್ವಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಎಲ್ರಿಗೂ ಗೇಮ್ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ ओके आम्ही सुमेस्तानी उभे राहूयांगी हे सुमेस्तानी उभे रावचे पटलं नसले तुम्ही देखकर गेमांत वांटेली जावच्याक उपकार मागता तशेंच जे कोण घरा भितर आसात निकले गेम अर्थांडा गेम ओके सिंपल गेम लास्ट तनका ಏರ್ ಔಟ್ ಆಪುಜೆರಾ ಅಕ್ಲೆಕ್ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಡು ಓಕೆ ಕೈಂಡ್ಲಿ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದಯಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ओके हांवें सांगला म्हजे वाटेन तुमी उलयचे म्हूण सांगून देखून तुमकां गेस करूंक अवकाश आसा नंबर्स द फर्स्ट नंबर वी हॅव कॅन यू गेस फर्स्ट नंबर इज इन 20s 2 and 8 28 28 ಓಕೆ ಬಿಫೋರ್ ಯು ಸಿಟ್ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋ ಮುಂಚೆ ಕೈ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಮತ್ತೆ ನೀವು ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಯಾರೆಲ್ಲ 28ನೇ ತಾರೀಕು ನಂದು ಹುಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ ಅವರು ಔಟ್ ಆಗ್ತೀರಿ ದಯಮಾಡಿ ವೇವ್ ಮಾಡಿ ಮತ್ತೆ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಇನ್ 20s ಕಮಿಂಗ್ ಡೌನ್ ಹೌ ಮಚ್ ಕಮಿಂಗ್ ಡೌನ್ 2 and 3 23 23 yes दोग तेग जण आउट झाली नेक्स्ट नंबर कमिंग डाउन अगेन बोंदेल येत बोंदेल ननोंजी उंडु yes 1 and 4 14 14 those who are born on 14th they are out kindly be seated next number after 14 we have a single number not one no yes number 6 Aru Aji Shakti Nagar number 6 single number 6 next number ನಮ್ಮ ಅಮೆರಿಕಾ ಪೌಂಡ ಕೆಲವೊಕ್ಲು ಪನ್ಪೇರು ಒಂದು ಅನ್ಲಕ್ಕಿ ನಂಬರ್ ಪಂಡದು ಬಟ್ ಫಾರ್ ಸಮ್ ಇಟ್ಸ್ ಲಕ್ಕಿ ಅಂಡ್ ಫಾರ್ ಸಮ್ ಇಟ್ಸ್ ಅನ್ಲಕ್ಕಿ ವಾಟ್ಸ್ ದ ನಂಬರ್ yes 1 and 3 13 13 number 13 and after 13 the next number going up to Bondel yes yekune vis 1 and 9 19 19 and after 19 the next number we have is a single number yet piroditi naklo it's one single fat lady yet it's one single fat lady that is number 8 n2 number 8 and after 8 we have a next number Suratkal 45 date unda oh calendar undav yes 1 and 5 15 15 and the next number a single number bostat koni wave karnat hath vergalnat okay a single number can you guess yes number 7 kokke yel number 7 and after 7 we have plus 20 that becomes 2 and 7 27 27
And after 27, we have a next number coming directly down. A single number. Single number. Yes, number 2, red, number 2. And the next number, omelette counter open athundu. Red dozen. Tetti athu, yetu. Red dozen panna 12. Yes, red dozen 24, 24, 24. And the next number, after 24, we have Jelly Good Day. Yes, Pattonji, Anandu, 11. And after 11, coming down, that is a single number again. Guess Madi? Guess Magpule? Yes. Tumi Sangle Harikpati guess right at the number 4, Nal, Char, number 4, Kanna Good Day. Top of the calendar, yet. Top of the calendar. Irna teacher erama. Red dozen panda 14 pan peru. Top of the calendar panda 30 pan peru. Okay, irna teacher orathu odengu. Padu. Okay, 3 and 1, 31. Motta 1, 31, 31. And the next number, Bavis kitle? Yes, Bavis kitle? 2 and 2, 22, 22, 22, 22. And after 22, going up a bit. 2 and? Yes, 2 and 6, 26, 26, 26. And the next number coming down to single number. No. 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 Yes, single number 1, 1G, number 1, single number. And next number. What part gana? What part gana? 1G Atiji. Aklek Amasara Jasi Yan Panni, 1 single fat lady Pandadu. Niklu Apaga Panni Niklu Kuldandolu. It was 8, not 1. 1 single fat lady Panniana. Okay, Aklek confusion andavulu. Okay, next number. What part gana Vanni Kenyana? Yes, 1 in 8, 18, Adinentu, Padinenma, 18. And the next number after 18. Dozen yet? Yes, 1 dozen panda 14, 1 and 2, 12, anneradu. And the next number after 12, we have a single number. Yes, single number Ormba Bajal 9. Mast jana kulliyaru. And after 9, 30 without soda, Motu 3 and 0, 30. And the next number after 30, we have a single number, Mozogaon. Single number, yes, number 5, Morgan's Gate, number 5. And the next number, it's in teens again. Can you guess? Not 13. 13 nathundu. No. No. Yes. Number 16, Adinaru, Padinaji, 16. Yes, Addiyar, yet. Addiyar, number 10, Attu, Pattu, number 10. And after 10, we have a next number, Yekuneti Sikitle. Yes, 2 and 9, 29, Ippata, Ombatu, Irvata, Wormba, Itteyan, Lepuna, last number, that is a single number. Can you guess? Yes, number 3, Muru. Single number. Yer mata out aijer began edurbale. Niklena paiki kelauklek matra price tikkunanchina avakasha. Yer last mutta untvera. Aklek price tikkunanchina avakasha. We have last 4 numbers only. We have last 4 numbers only. ಮುಂದೆ ಬಂದವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಪ್ರೈಸ್ ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇದೆ, ಬಾಕಿಯವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ಮುಂದೆ ಬಂದವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಪ್ರೈಸ್ ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ. ಕೆಲವರು ಸ್ಟೇಜ್ನ ಮೇಲೆ ಹೋಗಿ, ಮಕ್ಕಳು ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದೇರ್ ಇಟ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಲಾಂಬಲಿ ಸಕ್ಕರ್ ವೈರೋಸ ವೈರ್ ಮುಳೆ ಮಾಡ್ಯಾರ್ನಿ ಸ್ಟೇಜ್ ವೈರ್. ಎಸ್, ಲಾಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಕಾಲ್ಡ್ ವಾಸ್ ನಂಬರ್ 3 and the next number we have ಮಾತಿರಲ್ಲ ಔಟ ಇರಲ್ಲ ಔಟ. Okay, itli matra sad geman lagi ai leshe. Next number, can you guess? 15 athanu Suratkal. Okay, yes, 1 and 7, 17, 17. Number 17. And after 17, we have a next number is in 20s. 20s, Yan Kulliye.
इट्स इन 20s अगेन 2 and हांव बसलो म्हणून सांगलें म्हळ्यार म्हजो बर्थडे जाता न्ही 2 and 1 21 21 ओके 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ओके रावचे नेक्स्ट नंबर can you guess we have last 2 numbers next number is a silver jubilee 2 and 5 25 25 आता तुमच्या जन्माची तारीख म्हज्या कानांत लो सांगची देगीन आल्या कोणायकी आयकोंक ना ओके तुमची तारीख जल्माल्ली म्हज्या कानांत लो सांगची ओके आता कोण पुरा हांगासर आउट जाल्लीं आसात ती आतां शिरकून पडटात ओके येस 9 म्हणून तुमी सांगले न्ही एकली शिरकून पडली हांगासर 9 जाला येस देखन फाटी वेचे एक विकेट डावन येस 7 जाला उपरांत +20 सांगले हांवें 2 and 7 जाला 27 फाटी वेचे तानी जोर सांगे तानी ओके लास्ट नंबर आसा 2 and 0 20 वेट काही पाटी 10th नंबर आसचे दुसरे नंबर ना हांगासर 20th आसचे उरली पुरे नंबर जाल्यात ओके एनीवन हू इज सिटिंग हू आर बोर्न ऑन 20th एरा नकलो दल्लेरा 20th पुट्टी नकलो इत्ते बत्तन आपुची ಎಕ್ಕಡೆ ಬರೋಡಿತ್ತಂದ ಬಂಡ ಗೇಮ್ ದ ಕಂಡೀಷನ್ ಅಂಚೆ ಇತ್ತಂದೆ ಎದುರು ಬತ್ತನಕ್ಲಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಪ್ರೈಸ್ ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಲ್ಪಿನಂಚಿನ ಅವಕಾಶ ಉಂಟು ಪಂದಿತ್ತಾನೆ ಇತ್ತೆ ಪ್ರೈಸ್ ಏರೆ ಕೊರ್ಪುನಿತ್ತೆ ಈ ಜನ ಉಲ್ಲೇರು 1 2 3 4 5 6 7 ಜನ ಉಲ್ಲೇರು ಏರೆ ಪ್ರೈಸ್ ಲಾರ್ಡ್ಸ್ ಪೇಪರ್ ಚಿಲ್ಲರ್ ಇಜ್ಜಿ ಪೇಪರ್ ಇಜ್ಜಿ ಕಾಯಿನ್ಸ್ ಇಜ್ಜಿ ದಾದ ಮಲ್ಪನಿತ್ತೆ ಎಸ್ ಯಾನ್ ಮನ್ಸ್ ಬರೆದಿತ್ತೆ ಓಕೆ ಮನ್ಸ್ ನಿಕ್ಲು ಅನೌನ್ಸ್ ಮಲ್ಪುವರು ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ಬೋರ್ನ್ ಆನ್ ದಟ್ ಮಂತ್ ಯು ವಿಲ್ ಬಿ ಔಟ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಗೋ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಯುವರ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಮನ್ಸ್ ನಿಕ್ಲು ಅನೌನ್ಸ್ ಮಲ್ಪುವರು ಜೋರುಡು ಪನೋಡು ನಿಕ್ಲು ಯಾನ್ ಕ್ಲೂ ಮಾತ್ರ ಕೊರ್ಪುನಿ ಇಟ್ಸ್ the 4th month of the year we say a fool's month that is gatti April okay eklo patigelo joke lek shale start apuna tingalu June lainiro sonasat okay Valentine's month yet February okay varsa so tisro mahino 3rd month of the year March अरे कन्फ्यूज अंत ओके नेक्स्ट मंथ भारतक स्वतंत्र लबलो महीनो ऑगस्ट नेक्स्ट मंथ मुजस्सु महीनो जन्मलो यस वस्सु महीनो नवेंबर ओके नेक्स्ट वर्ष सो 500 महीनो May, okay, we have 3 of them. Dasara season or Dasara month. October. Okay, Christmas season. December. Waigi? Okay, तुम्ही सलमान महिनो. Next July असा. So prize ताकावेता. तुम काही प्राइज म्हणला ने? Okay, आमचं उद्देश गेम्स फक्त मनोरंजनाक मात्र. So एदलोस तिका प्राइज लाभल्यान या भुरग्याक प्राइज वेता. नाव कितें मा तुजें? प्रेझल प्रिन्सिया या गेमाची विजेतीनं कंग्रॅच्युलेशन्स परबी उल्हास आणि अभिनंदन जोरान तालयांचो आवाज बरे कार्य चाकरेच्या वांट्याक आमी येवन पावल्या आयचे कार्याक आमकां सांगात दिले आसा संभ्रमाचो डीजे आसा डीजे गितेश ताका देव बरें करूं थँक्यू सो मच संभ्रमाचे बँड आसा सेंट लॉरेन्स ब्रास बँड विजयाटका तांकां देव बरें करूं तशेंच संभ्रमाचे केटरिंग आसा रॉड्रिगस केटरर्स तांकां देव बरें करूं फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ली आसा अनिल स्टुडिओ मंजेश्वर तांकां देव बरें करूं आयचे सगळें कार्य लायव्ह स्ट्रिमींग केल्लें आसा डेल्सन मिडिया तांकां देव बरें करूं आयचे सोबीत डेकोरेशन आनी सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा स्टेलॉन डेकोरेटर्स तांकां आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा तशेंच
आयचो सगळो आवाज आणि उजवाड सांबाळलो आसा MH साउंड्स अँड लायट्स तांकांय देव बरें करूं. आणि हांव आसा तुमचोच इश्ट तुमचोच मित्र गांवांत कासियासो फ्लॉयड डिमेल्लो कासिया मंगळूर. तुमकां सुमेस्तांक म्हजे तर्फेन हांव मान बगयतां. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. देखून शांती मोंतेरो वेदिक येवचें. आमी इनामां दिवंक संतोश पावता. नांवां भितर मुखार येवन तुमी इनामां स्वीकार करच्याक विनंती. There won't be a single photograph. Group photography ಇರುತ್ತೆ. ಪ್ರೈಸ್ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದವರಿಗೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಅನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಫಸ್ಟ್ ಗೇಮ್ ಅಂತ ಇನಾಮ್ ಫೌಜತ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ अमाउंट चे बिल मनेस्तिन रूपा डिसोजा कंग्रॅच्युलेशन्स मुखार येवचे इनाम स्वीकार करचे. तशेंच नेक्स्ट गेम अंत मनेस्त सुनील पायस विसील मारले आसात तांकांय आभार म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा. प्राइज कान घेवचे फोटोग्राफीक तुमी रावचे. तशेंच नेक्स्ट गेम अंत प्रिझल प्रिन्सिया कंग्रॅच्युलेशन्स परबी उल्हास आणि अभिनंदन. तेकाय विजेतांक आमी बसल्या सुमेस्तांनी गट्ट ताळयांचो आवाज दिवचो तांकां देव बरें करूं म्हणचें. तशेंच आमी इनामां दिता. समांता डिसोजा आणि रियोला डिसोजा तुमी मुखार येवन इनाम स्वीकार करच्याक विनंती. एक अपूर्व बायसो नाच तुमी सदर केल्याक. ಅಂಚನೆ ನಂದಿನಿ ಸ್ವಾತಿ ಶರಣ್ಯ ಹಾಗೂ ರಿಷಿಕಾ ನೀವು ಕೂಡ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಅನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಅಂಚನೆ ಮಿಲಿಶಾ डिसोजा तुवें मुखार येवचें आनी तुवें एक इनाम स्वीकार करच्याक विनंती आसा. थोडी विधी वयर आसा लांबाली. सर विजेतांक कंग्रॅच्युलेशन्स परबी आणि उल्हास. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಪ್ರಿಯ ಬಾಂಧವರೇ, ಸಮಾರಂಭದ ಔತಣಕೂಟವು ಸಿದ್ಧವಾಗಿದೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಔತಣಕೂಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಹಾಗೆ ಆಮ್ಲೆಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ, ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಇದೆ, ಹಾಗೆ ಮನೆ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಕೂಡ ಅವಕಾಶ ಇದೆ. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಹಾಗೆ ವಿಶ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ ದಯಮಾಡಿ ಒಂದೇ ಸಾಲಿನಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು कुटुंबादवरगे विश ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. त्याकरन यजमानी वेदीक येवचे आणि आता तुमकां सुमेस्तांक जेवणाक उदक दिवच्याक कार्याचो यजमान आणि यजमानी आयती आसात. मनेस्त लाडीन मोंतेरो आणि मनेस्तीन एमी डिसोजा आयले सुमेस्तांक जेवणाक उदक दिवन ती अशें म्हणटात. आयल्या समेस्तांक जेवणाक उदक. सुमेस्तां जेवणाक उदक पावले गी. पावल्यार गट्ट म्हणचे जोरान म्हणचे देव बरें करूं. सुमेस्त सांगता आनी की जोरान. बरें, पाद्र्यापान उल्लेख केल्ले आसा. बरें मागता आसतना या कुटुंबाचेर देवाची विंसणार आशिर्वादां आनी बेसावां आसात म्हणून सांगून. आनी आज आमी कार्य कितल्या वरां आराम केल्ले. इल्ले बेगीनच आमी आराम केला. 6:40 आमी कार्य आराम केला. 7 वरांक पावस आराम जाल्लो. बंटवळ BC रोड आणि कोडियाल शिरांदरीचो पावस 7:30 वरांक आराम जाला. म्हाका 4-5 जाणांनी सांगले कार्य दावंडय बिग्गी कर पावस येता म्हणून सांगून. देरान सांगले शांती म्हणाले आमच्या कार्याक देवाची आशीर्वाद आसात, बेसांवां आसात, कार्य आखेर जाता म्हणसर पावस येना म्हणून सांगून. आणि तशेंच जालां आणि त्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. आयचें कार्य बरे तरेन जावच्याक तांची विंसणार आशिर्वादां आनी बेसांवां आमचेर वतुली आसात. मोदे इल्ले थंड वारें आयले वयगी. येस, आनी त्या वेळार शिरांदरेचो पावस मंगळुरांत, तशेंच बंटवळ, पुत्तूर आनी BC रोड पूण हांगासर कितेंच जावना. देखून आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. त्या सुमेस्तांनी जेवण स्वीकार करचे. विश करूंक अवकाश आसा. मुखार येवन तुमी विशगांत रावच्याक विनंती.
लाईन तुम्ही त्या करणं या क्वेश्चन करची विशिंगाक बदलला हो काल आतांचो संसार नशीब आमचे मजेन जियोंचे हो सुवात फुलांचो तो आवाज मोगासो वालटाना तणतण वारे बदलला हो काळ आतांचो संसार नशीब आमचे मजेन जियोंचे हो सुवात फुलांचो तो आवाज मोगासो वालटाना तणतण वारे बरे नेसून भोवूंक गेल्यार रोमियो म्हणटात क्लब्बा डान्सा गेल्यार पाड जाले म्हणटात सोबी चेडवां फॅशना करून रस्त्यांनी भोंवतात सांगा तर चेड्यांक नाडून पदकां वडून कारान कोण जातात बरे नेसून भोवूंक गेल्यार रोमियो म्हणटात क्लब्बा डान्सा गेल्यार पाड जाले म्हणटात सोबी चेडवां फॅशना करून रस्त्यांनी भोंवतात सांगा तर चेड्यांक नाडून पदकां वडून कारान कोण जातात बदलला हो काळ आतांचो संसार नशीब आमचे मजेन जियोंचे हो सुवात फुलांचो तो आवाज मोगासो वालटाना तणतण वारे बदलला हो काळ आतांचो संसार नशीब आमचे मजेन जियोंचे हो सुवात फुलांचो तो आवाज मोगासो वालटाना तणतण वारे घरा गेल्यार डॅडी म्हणटा सोरो पियेलाय इतल्या तरण्या प्रायेर कित्याक उसाळटाय मिसाक गेल्यार पाद्री सांगता शर्मा वडलो हाय तो म्हणटा मिसाक वेताय बिडियो वटाय गाडांगा न्हिदताय घरा गेल्यार डॅडी म्हणटा सोरो पियेलाय इतल्या तरण्या प्रायेर कित्याक उसाळटाय मिसाक गेल्यार पाद्री सांगता शर्मा वडलो हाय तो म्हणटा मिसाक वेताय बिडियो वटाय गाडांगा न्हिदताय बदलला हो काळ आतांचो संसार नशीब आमचे मजेन जियोंचे हो सुवात फुलांचो तो आवाज मोगासो वालटाना तणतण वारे वालटाना तणतण वारे वालटाना तणतण वारे
वाजया येवच्या शनिवारा म्हाका मेळ दनपारां राखून रावला हांव वळेंसिया सकय नासतना कलाय करी नासतना वेल म्हाका सुका नासतना येवच्या शनिवारा म्हाका वेळ दनपारां राखून रावला हांव वळेंसिया सकय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना एलवीरा एलवीरा तू नासता जाला हांव वीरा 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 तामचे घाल तुझे फुगऱ्या तोंडाची पळून तू वापरू बायेचे हातोरायन पळेन तुका ते राखून रावला दोळे हे म्हजे तामचे घाल तुझे फुगऱ्या तोंडाची पळून तू वापरू बायेचे सदानीत आतोरायन पळेन तुका ते राखून रावला दोळे हे म्हजे एलवीरा एलवीरा तू नासता जाला हांव वीरा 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 लजे नका गो बाय राखय नकाय गो लोकां बाय उसलाय गो पाप्पा काडे सांगू वचून जावय तुका सोदलाम सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो लजे नकाय गो बाय राखय नकाय गो लोकां बाय उसलाय गो पाप्पा काडे सांगू वचून जावय तुका सोदलाम सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो एलवीरा एलवीरा तू नासता जाला हांव वीरा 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 तू नासता जाला हांव वीरा तू नासता जाला हांव वीरा
Halo, mic check. Supuna tunistai makan Laguna tu imugan Rekta tu kan Mona Mona Oh Mona सपना तेमच्या चेडवा मोजे दिश्ट गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल सपना तेमच्या चेडवा मोजे दिश्ट गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल तुझा मोजा जिनेत परजळ तुझा मोजा घरात परमळ तुझा मोजा जिनेत परजळ तुझा मोजा जिनेत परजळ ओ हो मोना मोजा मोना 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 मोना तू गर्या कातीचे चेडू तू बऱ्या रितीचे मोना तू मोजा मोतीचे मोना तू मोजा हे जातीचे मोना तू गर्या कातीचे चेडू तू बऱ्या रितीचे मोना तू मोजा मोतीचे मोना तू मोजा हेर जातीचे तुझ्या विणे जीव जाऊचे ना मोजा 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 स्वप्ना तेमच्या चेडवा मोजे दिसत गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल स्वप्ना तेमच्या चेडवा मोजे दिसत गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल मोडना हांवें केदना तुका देखला अवघड एक जायते दिना घडला मोना हम कष्टान सांपडला मोना हांव तुझ्या मोगार पडला मोना हांवें केदना तुका देखला अवघड एक जायते दिना घडला मोना हांव कष्टान सांपडला मोना हांव तुझ्या मोगार पडला तुझ्या विणे जीव जाऊचे ना मोजा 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 स्वप्ना तेमच्या चेडवा मोजे दिसत गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल स्वप्ना तेमच्या चेडवा मोजे दिसत गाल तुका लागून जाला मोजे कसले हाल ओहो मोना मोजा मोना ओहो मोना मोजा मोना ओहो मोना मोजा मोना ओहो मोना मोजा मोना मोना
वाजूया मोगा मांदोलीन यगो कांदोलीन वाजूया मोगा मांदोलीन यगो कांदोलीन वाजूया मोगा मांदोलीन यगो कांदोलीन वाजूया मोगा मांदोलीन एक दिसाका फेस्ता कशें फक्कण गळ्ळे फेरयेन मोदालो वचो नासतना मिसाल लुटीत पारवलो एका चेडवाच्या पासागारी त्या रगड्यांच पारवले मोगाच्या पासार यगो कांदोलीन वाजूया मोगा मांदोलीन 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 मोगाचें कोणाचें जेवण जावना तांणी देखून जेवण स्वीकार करच्याक विनंती आसा. तशेंच कोणाचें विशींग बाकी आसा तांणी मुखार येवन तुमी विश करच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. तशेंच कार्याचो अकरेचो वांटो आमी थोड्याच मिनटांनी आरंभ करता. देखून सुमेस्त कुटुंबाच्यांनी आनी सुमेस्तांनी मुखार येवन नासून तुमी कार्य सुबोवचें. कार्याची सुबाय तुमी दोडती करची. DJ गितेश आयतोजला कार्याच्या अकरेच्या वांट्याक आनी फकत 5 मिनटांनी आमी कार्याचो अकरेचो वांटो आरंभ करता. नासून तुमी कार्य सुबोवचें. कार्याची सुबाय तुमी ह्या वेदीचेर आनी ह्या अंगणांत तुमी दोडती करची. डोंगरार बगल्या पळयताय येत्या वेत्या बायलां सांतादुनीच्या डोंगरार बगल्या पळयताय येत्या वेत्या बायलां गडे मोडीताय सांतादुनीच्या डोंगरार बगल्या पळयताय येत्या वेत्या बायलां गडे मोडीताय आनी येते येते व्हडले हाडाचे आनी येते येते व्हडले हाडाचे आनी येते येते व्हडले हाडाचे आनी येते येते व्हडले हाडाचे
सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो आयची आईस बायची आईस बाटली का बार कोण घरा बसलो गो सुजलागो फुगलागो मजे सताई के नहीं मिस नांग दूंग सोटा मजे सताई के नहीं मिस सांस बताओ मस्त कपा का सगले सतुईदी सांस बताओ मस्त कपा का सगले सतुईदी सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो आईची आई बाईची आई बाटली गावार कोण घरा बसलो गो सुजलागो फुगलागो चिंता पकडायच्या मागीर पयशे जावं काबार चिंता पकडायच्या मागीर पयशे जावं काबार म्हाका भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार म्हाका भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार सुजलागो Volkawan boson na slow Katalo eklot Picasso Gerani voje poise vi parle Tia kai tu chapar polle le arerian Rosca soltanda teca puitos Sogle dukkele udon mogan haugelo budon Rosalina, Rosalina Kitak makatugo kolena Sopla tucini, dokatina O seko dinaka magawa dinaka O Rosalina Morgoa bazaran gelo Margai puri un suntli makada Nuste getana teka poitos Sogle tukele udon mogan hao gelo budon Rosalina, Rosalina Kitak makatugo kolena Sopna tucini, dogatina O seko nakawagawarina ka O Rosalina Cachorracha bailando salon piso uloita moke zalo oso aponato arangunon dilo lo boramaso makapoto ilori ai kanta toso de kazari makasango kena achago ani ekdisa makasa pedailo maka oshe godot mudaven chitu kena maja gomta dorun gudailo maka podu ilo awage mosta
फाटल्या दिसांनी मोजेर धरतालो दोळो ताचे बायलेची सुरो पाय पोवून हांवें मातूयची तुगना एक दीस फोंडान पडटलो हांव सांगोता रागार जायना काय कांयचे काय भानगडीन पडोना काय म्हजी आळां मोडली फाल्यां तुमची मोळत त्रासान पडटत रडोना काय म्हाका पडूयलो हांवें गे मोस्ताडायलो कोता ओटांनी तेकायलो म्हाका पडूयलो हांवें गे मोस्ताडायलो कोता ओटांनी
तुझ्या मोगातून शेजारी तुझे नोकरे म्हाका लायकनारी पडे कितले मोगाचे काडीच मोजे हांवें तुका दिलें मोगा असो पडेलोच नाका रागार जालाय तूं दिसना म्हाका मोगान पडल्यार अशेंच तें जाता लागीं यो रे पयस करींक नाका नाचले तूं म्हजो हिरो नाचूंक जाय फकत हांव न्हय तो सोरो आयक रे कित्याक लोस्ता कपान दवरून तुका रावता तुझ्या मोगान हांव बावून वयता काळीज तुजें दारोन कित्याक तुका सोगलीं सांगतलीं मोगा रागान फुलोन कसलोच फायदो ना मेवले जायते म्हाका पयसली सगळे म्हणटा तूं कितलें गो प्रेरी सगळे सांगता तें मानतलें मोगा काळीज तुजें फकत दी म्हाका नाचले तूं म्हजो हिरो नाचूंक जाय फकत हांव न्हय तो सोरो आयक रे कित्याक लोस्ता कपान दवरून तुका रावता नाचले तूं म्हजो हिरो नाचूंक जाय फकत हांव न्हय तो सोरो आयक रे कित्याक लोस्ता कपान दवरून तुझे नाव लदीन सदांचे मान गो मान का आता तरी चिंताब लोकांचे अर्थ कर्ण खानगे भोगना मुजा काळजाचे फाटी फुडें पळय नासता वेंगेन म्हाका गे हां मुजा नावार तुझे नाव लदीन सदांचे मान गो मान का आता तरी चिंताब लोकांचे अर्थ कर्ण खानगे भोगना मुजा काळजाचे फाटी फुडें पळय नासता वेंगेन म्हाका गे लिल्ली आमसुलिल्ली नम्मालिल्ली सांगून चिडयता हरयेतले वसुलिल्ली आमसुलिल्ली नम्मालिल्ली सांगून चिडयता हरयेतले आलेन बुडेर बल्ली नाटले अल्ली इल्ली या जन्मांत तू मुझेच खोलिल्ली आलेन बुडेर बल्ली नाटले अल्ली इल्ली या जन्मांत तू मुझेच खोलिल्ली ऑलरेडी उशिरा आला यू डोंट इवन लव मी कसले रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो क्षण माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून आहे माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे
EOG gangster, I love to the fashion, to viral sensation, representing nation. पण नखरे हजार किती साधी सिंपल तरी दिसते स्टायलिश तुझ्या समोर फ्रीकी बेबी बिल्ली आयलिश तुझ्या डायमंड डायमंड तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it तुझं नो स्पिन इयरिंग eyelashes bling bling I like the blush आणि lipstick pink pink है माझी girl है जाने जिगर है चुम्बक छल्लो में तुझा king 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 जादू मंतर हा मंतर तुझा swag ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला 100 पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली जैसे जैसे बंदूक की गोली मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे हो ईद में होली मेरे जीवन की दशा थोड़ा रास्तों का नशा थोड़ी मंजिल की प्यास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है पसंद से बाकी सब फर्स्ट क्लास है हो सबके होठों पे चर्चा तेरा बटता गलियों में परचा तेरा यूं तो आशिक है लाखों मगर सबसे ऊंचा है दर्जा तेरा मेरी तारीफ से छुपती फिर बदनामियां मेरी जैसे जैसे वो आंख में चोली मेरे तेवर में तहजीब की रंगीन रंगोली जैसे जैसे वो ईद में होली मेरे जीवन की दशा थोड़ा रास्तों का नशा थोड़ी मंजिल की प्यास है बाकी सब फर्स्ट क्लास
for staring, forgive me for breathing. We might not know why, we might not know how, but baby tonight we're beautiful now. We're beautiful now. We're beautiful now. We might not know why, we might not know how, but baby tonight we're beautiful now. We'll light up the sky, we'll open the clouds, 'cause baby tonight we're beautiful now. We're beautiful.
लिडिया, शांती, प्रीती आणि प्रेमलता. तशेंच रोशन, विन्सेंट तुम्ही मुखार येवचे वेदीक. कुटुंबाचे सक्कट काजिन्सांनी मुखार येवचे. सुमारांची जेवण जाला. तशें जेवण जाल्यार सुमेस्तांनी कोण बरो बसल्यान सक्कट मुखार एक घडी. हे सक्कट भुरगीं सक्कट मुखार या. हे अकरेची 10 मिनटां मात्र आसात. अकरेची 10 मिनटां. कुटुंबाची आशा आसा तुमी नाचपान सांगा डीजे म्हणून सांगून. ब्रास बँड आसा, डीजे आसा देखून अकरेची 10 मिनटांत तुम्ही सुमेस्तांनी वाटेली जावच्याक, तुम्ही सुमेस्तांनी भागीदार जावच्याक विनंती आसा. येस मुखार आयिल्ल्यां काले बँड जाय की डीजे जाय? येस ब्रास बँड. ओके. येस बसल्यांक मुखार येवचें बेगी. फाटी आसली सक्कट भुरगीं मुखार येमा. Okay, Orchu St. Lawrence Band.